Praise the Lord. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. इकडे आम्ही उभे राहूया. आमचे संसारी डोळे बंद करून आमचे आत्मिक डोळे आम्ही युक्त करूया. मगला सर्गींच्या बापा, याकडे आम्ही तुका अर्घां देता. बापा, परत एक वटी तुझे उतर आयकोंक, तुझ्या उतरा भितरली ती कोण जाणवाय समजून काण घेवंक आमकां तुवें आयते केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्घां दिता. मगळा जेजू, आमी कांयच न्ही आसल्यात, पूण तुवें आमकां तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मारिपात संपूर्ण कर्ण बरें जिवीत दिलाय, त्या खातीर आमी तुका अर्घां दितात. वय जेजू, तूं आमचे सांगात आसाय, आमच्या काळजांत आसाय. तुवें ह्या संवसारी येवन तेजे कुसाचे कश्ट वळवळे सोसून आमी कश्ट सोसनाय बगार आमी येताला कश्ट, आमची पिडा, आमची समस्या हर एक तुवें तुज्या कुर्सार काण घेवन, आनी त्या कुर्सांत ताण तुवें आमकां एक नवें जिवीत दिलाय, त्या खातीर जेजू आमी तुका अर्घां दिता. वय जेजू, आमी तुका आज हांगा अर्घां दिता. यो वेल ह्यो घडी तुवें आमकां फोव केल्ल्या खातीर, तुजी स्वताची उतरां कितें म्हणल्यार समजोंक आनी तें आमच्या जिवितांत कार्याक हाडोंक तुवें आज आमकां हांगासर एकठांय केलाय, त्या खातीर आमी तुका अर्घां दितात. हे मोगला जेजू, तुजे उतार सांगता, जो कोण म्हाका सत म्हणटा तो हांव करतलें ती कामां करतलो, तितलीच न्ही ताच्या की वरती कामां करतलो म्हूण. वयसमया, आमी हांगासर हर एक तुजी सता शिकोवन त्या सता प्रमाणे जिवंक हांगासले हर एक भाव भयणी तशेंच आनी हे मुखले मुखार युट्यूबान पळयतली सकड आज एक गट निर्धार काण घेवन आसात. जेजू, तुवें आमकां हर एक ती शिकोवन दिल्याय आनी ह्या संवसारांत आमी समस्या आसतासतना नाना रितीचे कश्ट आमचे ते आसतासतना जाल्यार तुज्या उतरांत आमी कशें घट रावचे, कित्याक तुजें उतर सामकां भलायकी जावन आसा, तुजें उतर सामकां वाट जावन आसा आनी तुजें उतर सामकां जिवीत जावन आसा. तर तें उतर काण घेवन त्या उतरा प्रमाणे चलोवन आमी आज निर्धार काण घेता आनी ताचे प्रमाणे आमी चलता म्हूण आमी आज निर्धार काण घेता. हे पवित्र आत्म्या, तूं आमचे सोवे आसाय आनी तूं म्हज्या काळजांत तूं वस्ती करना आसाय. पयत आत्म्या, ह्यो वेल ह्यो घडी हर एक इंस्ट्रुमेंट हर एक नॅटवर्क हांव तुका समर्पण दिता. पयत आत्म्या, पयत आत्म्या कितें हांगासर संदेश दिचे आनी ह्या लोकांनी कितें संदेश तांच्या काळजांत ताण स्विकार करूंक जाय, तो कशें संदेश दिजे, कितें उलयचे, कशें सांगचे म्हणलें. पयत आत्म्या, तूं म्हज्या मती घाल आनी तांक आसल्या हर एका भावा भयणींनी तो स्विकार कर, तशे प्रमाणे कार्य करूंक. पयत आत्म्या, सर्वांची मनां काळजां उजवाडाय आनी म्हाकाच हांव तुका समर्पण दिता. पयत आत्म्या, सगळो म्हजो कंट्रोल तुज्या हातान समर्पण दिता आनी सगळें सेशन पयत आत्म्या तूं चलोवन वर, कित्याक आमचे शक्ती आमी कांयच करूंक शकना. पयत आत्म्या, तूंच सगळें चलोवन वर. बापा, हें मागणें हांव करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. थँक यू जीजस, थँक यू होली स्पिरिट. वय, आतां आमी काल शिकल्या, कांय तरी शिकल्यात न्ही, आतां सिस्टरीन शिकयलें न्ही, काल शिकल्यात आमी आतां. हां, आमी केन्न तावन बदलाव जायचे, भितर तावन वेगी
भितर तावन बदलाव जाता आसतना आमची बैली कुडी बदलावन जाता. आमकां मस्त गरज आसा की आमच्या भितर तावन आमी बदलूंक जाय. तर आमी भितर तावन आमी बदलाय जाल्यार आमच्या जिवितांत आमकां मस्त समस्या आसात, पिडा आसात, नाना रितींची अडचण आमच्या जिवितांत आसा. वेगळे आसा नाना रितींची अडचण आसा आमकां. तर आमी आज शिकोंक या कसे आमी नाना रितींचे समस्या आमकां आसात त्या समस्यांत आमी कसे भायर येचे. तर त्या समस्यांत आमी भायर येजे जाल्यार आमी कसे आमचे मागणे आसूंक जाय, कसे आमी त्या एका भवर्ती जिवितांत मुखार येचे, आमचो भवार्थ कसो आसूंक जाय, आनी भवार्थ म्हणल्यार कितें म्हणल्यार आमी समजूंक जाय. केदला आमी भवार्थ म्हणल्यार कितें आमी समजतात तर आमच्या समस्यांत आमी पडजे म्हणना, आनी त्या समस्यांत कसे भायर येवचे म्हणले आमी समजता. वेगळी आतां कोणाक भवार्थ म्हणल्यार कितें गोत आसा गे? भवार्थ म्हणल्यार भावार्थ म्हणल्यार साबार जाणांची साबार सवालां आसात, सवालांक साबारांची साबार जवाबी आसात. तर आमकां हर एक जवाब आमी आमच्याच ओन मायंडांत आमी काण घेवचे नाका, बगार पवित्रात्मो कितें सांगता आनी ते देवाचे उतर कितें सांगता आमी पळोवया आनी तेंतान आमी शिकया. भावार्थ म्हणल्यार कितें, आमी कसो तो आमच्या भावार्थ आमच्या जिवितांत आमी एप्लाय करचो म्हूण आमी शिकया. ओके, आमी आतां काडया देवाचे उतार. हेब्रेव 11 आनी 1 भावार्थ म्हळ्यार आमी बरवसो न्हू आसाव त्या संगतीचो थारो, आनी आमकां दिसानान त्या संगती विशयांत आमकां आसा ती कात्री. भवार्थ म्हणल्यार आमी बरवसो नासाव त्या संगतीचो तारो. वय गे न्ही वय तांकां सर्वांक बरवसो आसा न्ही, सगळ्यांक बरवसो. बरवसो म्हणल्यार काले एक बरवसो म्हणल्यार एक आशा. बरवसो म्हणल्यार एक आशा, सगळ्यांक आशा आसा न्ही. म्हजे ते पिडा आसा, म्हज्या कुटुंबान समस्या आसा, त्या समस्यांत हांवें भायर येचे. एक आशा आसा सगळ्यांक, वेगळी बरोसो आसा भायर येचे, हांवें एक बरें कुटुंब जियेजे, म्हज्या कुटुंबा सांगात एक बरें जिवीत हांवें जियेजे म्हणले आमकां एक बरवसो आसा. तर आमची ती एक पिडा आसा, तर आमी चिंता म्हाका पिडे तावन भायर येचे. तर बरवसो आसल्यार म्हाका त्या पिडेन तावन भायर येवंक जाता की जायना? बरोसो आसा, हांव बरो जातलो. केदाला बरो जातलो म्हूण कांय गॅरंटी आसा की ना? न्ही बरो जातलो, केदाला जातलो कांय गॅरंटी ना. आज बरो जातलो, फाल्यां बरो जातलो ना, एका म्हयन्या मागीर एका वर्सा मागीर केदाला बरो जातलो म्हणलो गॅरंटी ना. तो मात्र बरवसो मात्र आसा. बट हांगा देवाचे उतर सांगता भावार्थ म्हणल्यार आमी बरवसो नासा त्या संगतीचो थारो, आनी आमकां दिसानांतल्या संगती विशयान आमकां आसा ती कत्री. आतां आमकां काळें दिसाना, आमकां दिसता काळें आमच्या कुडींत खंयची पिडा आसा ती आमकां दिसता. वेगळी खंयची पिडा आसा म्हज्या कुडींत म्हाका काळें अणभोग जाता तें म्हाका दिसता. ह्यो संसार म्हाका दिसता, संवसारांत आसले हर एक समस्या म्हाका दिसतात, संवसारांत आसली मनशां म्हाका दिसतात. वेगळी हर एक म्हाका दिसता. हांगासर भावार्थ म्हळ्यार देवाचे उतर काळ सांगता आमकां दोळ्यांक दिसनांतल्या संगतीचे वयर म्हाका आसा ती कत्री. तर आतां आमी आमकां पिडा आसून आमी सांगूंक सादे गी म्हाका पिडा ना म्हूण सांगून जाता गी? कित्याक जायना? आं आमी बरोसांत आसात, भावार्थांत आमी भावार्थ आमचे ते आसा, हर एकल्यान ते भावार्थ आसा. पूण आमी ह्या संवसारांत जियेत आसतना संवसार कितें दाखयता, संवसार कितें आमकां शिकयता, संवसाराचे कितें नियम आसात, डॉक्टर कितें सांगता
ते मात्र आम्ही पत येतात होय की नाही. दत्तरान दिलो तो बरवसो मात्र आमच्या इथे असता. हां दत्तरान तसे सांगला दत्तरानेशे सांगला म्हण होय की नाही. आता बरवसन भवार्थ म्हणल्यावर आम्ही दोळ्यांक दिसनट आमच्या वय आमकां सपोज आमच्या कुडीन आमकां पिडा आसा पिडा आसा आनी हांवें कितें सांगूंक जाय दोळ्यांक दिसनाटलें सांगूंक जाय. हांवें आतां पयलो हांव केसो आसलो बरा भलायें केदो आसलो कितेंच म्हजी पिडा नाटली कांयच म्हजे प्रोब्लेम नाटले तर हांवें मुखार आमी कितें पळोवंक जाय म्हाका तेंच म्हाका पळोवंक जाय तर तेंच म्हाका पळोवंक जाय तर हांवें ते भावार्थ उलयचे की नाका. पिडा आसून हांवें सांगूंक जाय कितें हांव भलायकेंत आसा हय गी. तर आतां तुमकां एक एग्जाम्पल दिता भावार्थ आनी बरवसो हाचे विशयांत. आतां आमच्या घरांत सगळ्या इडल्यो करतात इडली करतात करतात हय की न्ही इडले करतात. आतां इडले करूंक काळें जाय तांदूळ जाय पीठ जाय हय की न्ही इडले करूंक पीठ जाय ओके. आतां मागीर पीठ मात्र पावता की उडीद जाय उडी आं हो ते पुरो जाय इश्ट जाय वय पुग पुगे वय ताच्या मागीर आनी एक जाय जे न्ही आयदन जाय जे न्ही किंडला किंडला जाय जे वय. आतां बरवस म्हणल्यार आतां तुमी समजा ते पीठ पिठाक खंयचे रूप आसा गे पिठाक खंयचे रूप आसा गे पीठ तुमी वाटून दवरला ताकांचे रूप आसा गे ना. आतां ते किंडल आसा ते किंडलाक एक शेप आसा एक रूप आसा न्ही वय वय. आतां बरवसो म्हणल्यार ते पीठ भावार्थ म्हणल्यार ते किंडल केदाला हे पीठ खाण हांव त्या किंडलाक घालता ते घालता आसतना थंयसर कितें जाता ते एक शेप येता हय की. आनी शेप येवन कितें जाता एक बरी इडली तयार जाता आनी ती आमी सेवल्ल्या वेळार आमकां रुचीक जाता हय की न्ही. आतां आमकां भरवसो आसा आमी गूण जातल्यात म्हूण सांगून तर आमचो भरवसो आमी भावार्थांत परिवर्तन करचें की ना. आमकां दोळ्यांक दिसतालें मात्र आमी उलयल्यार जाता गी जायना न्ही. तर भावार्थ म्हणल्यार कळ्ळें दोळ्यांक दिसनाटल्याचे वयर म्हजे खात्री म्हाका पिडा आसा पूण हांव कितें पातयता जेजूच्या गळ्यांनी म्हाका गूण केला हय की. त्या देखून हांव यांग रावया आमी तेंच 1 पीटर 2:24 पेत्रोचे पयले पत्र 2:20-4 या तेंतन पळया आमी कशें म्हूण. प्रेज द लॉर्ड थँक यू जीजस थँक यू जीजस. एक एक आतां एक एक लायन वसा आं पयले सकाळ सकाळ वसा रिपीट करा सकाळ मागीर हांव सांगता. आमी पातकाक मोरोन पवित्रपणाक जियेवचे खातीर खुर्सायिल्ले आपले कुडीन ताणें आमची पातकां वयली ताज्या गाया वरवीं तुमी गूण जाल्यात ताज्या गाया वरवीं तुमी गूण जाल्यात. आमी पातकाक मरोन खंयच्याक मरोन पातकाक मरोन पवित्रपणाक जियोवचे खातीर जेजू कितें आशेता आमी ह्यात समस्येंत आसा जे ह्यात पिडेंत आसा जे जेजू आशेता गी ना न्ही. हांगा कितें आमी पातकाक मरोन पवित्रपणाक जियोवचे खातीर आं आमी एक आमच्या जिवितांत बदलावान ते कितें आतां सिस्टरीन आमकां कितें शिकयलें आमी भितर तावन बदलायचे कदा आमी भितर तावन बदलाता तेन्ना ते आमच्या भायल्या कुडींत आमी ते पळोवंक शकता ते सांग देवाचे कितें आमी पातकाक मरोन पवित्रपणाक जियोवचे खातीर ह्या संवसारांत आमी खंयचें जिवीत आमी जियोवन आसात त्या जिवितांत तावन आमी भायर येवन जेजू क्रिस्तान आमकां खंयचें जिवीत दिलां गे तें जिवीत दिवचे खातीर आमी पातकाक मरोन पवित्रपणाक जियोवचे खातीर आपल्या कुडींत ताणें आमची पातकां ववयल्यात ताणें आमची पिडा ववयल्या ताणें आमची समस्या ववयल्यात ताणें आमचे रिणांतले आमकां
संपूर्ण भायर हाडला. ताणें आमकां हर एका समस्यांतले भायर हाडला. देवाचें उतर सांगता न्ही. त्याक आमी पदकाक मरून पवित्रपणाक जियेवचे खातीर कुरसायल्ले आपले कुडीन ताणें आमची पदकां ववयली. पदकां म्हूण सांगता आसतना तांतं पुरो जालें की ना, फूल पॅकेज जालें की ना, हां कांय बाकी आसा. तर आमच्या जिवितांतले हर एक समस्ये, हर एक पिडा, आमचे फायनान्शियल प्रॉब्लेम जावं दी, हर एक प्रॉब्लेम त्या जेजून कुर्सार ओवयला. ओवयतालो न्ही बगार ताणें कुर्सार ओवन जाला. आणि तसो जेजू सांगता, म्हज्या घया वरवी हांवें तुमकां तुमच्या हर एक बंदरांतले हांवें तुमकां सुटका दिल्या. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू जिजस. कित्या सांगता जिजू, हांवें तुमकां हर एका बंदरांतले हांवें तुमकां चुडक दिल्या. म्हज्या कुडीक हांवें गायी केल्यात. कोणा खातीर ते गायी केल्यात ताणें? ताच्या कुडीक, आमचे खातीर. ताका जर्बाद्यांनी मारता आसतना ताच्या मासांत ताण हाडां भायर आयल्यात. ती कोणा खातीर भायर आयल्यात? वयगी न्ही. मस्त जाणां, पेंकडा दूख आसा, गंटी दूख आसा, हर एक दूख आसा न्ही. त्या दुखीन ताण सुटका दिवचे खातीर ताका जर्बादांनी मारता आसतना ताच्या मासांत ताण हाडां भायर आयल्यात. आनी तसो जेजू सांगता, म्हज्या हाडांच्या गाया वरवी तुमच्या हाडांची दूख हांवें गूण केल्या. पती येतात सत म्हणतात. कित्याक ताणें आमकां संपूर्ण रितीन ताच्या कुडीक घाय करून ता हर एका बंदरांतले हर एका पिडे शिडेंतले ताणें आमकां भायर काडला. तर आमची पदकां आतां जिजून पता करूं ना न्ही, जिजून पता करूं ना. तो आतां पदकांचे सांबाळ मरण म्हूण सांगतात न्ही. वयग न्ही. पापदा सांबाळा मराणा. वयग न्ही. आतां जेजून पाता कसो करूं ना, कित्याक ताका कुर्सार मरोवचे पडले ताणें. ताणें पाता केले. आतां मनशांक मरण आसा न्ही, मरण आसा. कित्याक आमी सकड पदकां करता म्हण, पदकां करता. जर त्या जेजून कितें गेले, ताच्या बापान कितें गेले, आमची सकड पदकां आपल्या पुताच्या कुडीचे वयर गेली. ताणें पाता करूं ना जेजून, आणि ताचेवर आमची पदकां गेली. आणि आमची पदकां ताणाच्या कुडी ववयली आणि ती खुर्सा समर्पिली. आणि खुर्सा ताणें आमकां ताणें सुटका दिली. पळय न्ही. तर आमी मेल्ल्या मगर आमी पुराण जीवन जातात गी, मेल्ल्या मगर आमी परतान जीव जातात गी, जातात. कित्याक जायनात आमी? ओल्डर जीवन चलात. एक दीस आमकां आसा न्ही मरोंक. तर जेजू मेलो आणि पुनर्जीवन झालो. कित्याक ताचे ते पाताक नातिल्ले आणि आमची पदकां ताणें ताच्या कुडीर ववयली. वेगी आमची पदकां ताणें ताच्या कुडीर ववयली. वेगी तो पाताक न्ही. ताका देवान कितें केलें? तिसऱ्या दिसा ताका जिवंत उठयल्लो. आतां भावान सांगले, तर आमी कुणसार जमचे कित्याक? वेगी न्ही. तुमचे सवाल, आमी कित्याक कुमसार जायजे म्हण सांगून. आतां कुमसार कन्फेशन म्हणल्यार शब्दाचो अर्थ कितें? अर्थ कळीत आसा ना? कुमसार म्हणल्यार आसले आसले बरी सांगचे. आतां हांगा सगळे आसात, हर एका पटी तुमी कुमसार जातात पेस्ता पेस्ता वेळार. तुमच्या जिवितांत घडले हर एक आसले आसले बरे ते कुमसारान सांगतात गी, सांगनात. तर आमी परत्यान परत्यान कुमसार जायचे गी. पदरा वर्षी असून हां आमी आसले कुमस हे कुमसार म्हणल्यार आसले आसले बरे सांगचे. तर आमी आसले आसले बरी सांगता गी ना न्ही. तर आमी परत्यान परत्यान वसून पदऱ्या बगडे कुंसार जायचे.
खुमसार त्या खातीर कळलें जालें हय. ताचे खातीर जेजून कितें जेजून ताचें काम कन जालां. आमी पदकाक मरून पवित्रपणां जेवचे खातीर कुरसायल्ल्या आपल्या कुडीन ताणें आमची पदकां ववयल्यात. आनी तसो जेजू सांगता हांवें तुमचें कितें आसलें हरियेक म्हज्या कुडीर हांवें ववोन जालां. हांवें तुमकां बरी भलायकी दिवन जालां. हांवें तुमकां एक नवें जिवीत दिवन जालां. तर आमी कितें आसा? आमी सत्मानताव क्या त्या जेजू क्रिस्ताक सत्मानता. तर आज सावन म्हजें जिवीत कशें जावंक जाय? आदलें जिवीत जिवंक आसा की ह्या हांवें म्हज्या भितर थावन हांवें बदलूंक जाय. भितर थावन हांवें बदलूंक जाय. कदाला हांव भितर थावन म्हजें जिवीत बदलता. आनी हांव एक निर्धार करून घेता. आज म्हाका साताचें उतर मेळ्ळां. त्या साताच्या उतरा प्रमाणे जियेता. जेजू सांगा तो म्हजो वेळ हांव करसिता. ह्या संवसारे जिविताक हांव पाठ करतां. आनी जेजूच्या त्या सताच्या जिवितांत हांव जियोंक हांव एक निर्धार करून घेता. येता समजलें? कांय सवाल आसात? कित्याक परत सांगता तुमकां देवेंद्र, आमी पदकाक मरून पवित्रपणाक जिवचे खातीर कुरसायल्ले आपले कुडीन ताणें आमची पदकां ववयली. आनी ताच्या गया वरवीं तुमी गूण जाल्यात. गूण जाताले न्ही बघा, तुमी गूण जाल्यात. आतां सपोज हर एक देवाचें उतर काम करता न्ही. तर आमकां देवाचें उतर मेळ्ळ्या तक्षण तें देवाचें उतर आमचे भितर दवरतात की ह्या दुसऱ्यांक आमी सांगता. हां, आमी भितर दवरतात. तर आमी पळोवंक या आमची मोरी माय कशें तिणें देवाचें उतर स्विकार केलें. आनी तिणें देवाचें उतर स्विकार केल्ल्या मागीर कितें केलें म्हणलें आमी तें पळोवंक या. लूक 1 135 कडेन आनी वयर वयरूस नाही ना आनी आनी सकयल आनी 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 सकयल ओके हांगा न्हू कंटिन्यू वासया म्हाका तसं आता. सव्या महिन्यान देवान गाब्रियेल दूताक गालेलियाच्या नाझरेत नावाच्या एक शहरांतले एक आवंकवारी सशी पाठयलो. हिका दाविदाच्या घराण्याच्या झुजे नावांच्या एक दादल्या लागीं करार जाल्ले. ते आवंकवारीचे नाव मरी. देवदूत भितर सन तिचे लागीं म्हणालो, नामान देवाचे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे सांगाता आसा. ही उतरां आयकून मरी सगळी सशेर मेली. आनी हो नामान कसोलो जावेत म्हूण आपणायतल्याक चिंतूंक पडली. तवळ देवदूतान तिका म्हळें, भिये नाका मोरये, देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या. पळय, तूं गर्भेस्त जावन एक पुता प्रसूत जातली, ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दिवंक जाय. तो व्हरतो जातलो आनी परमोन्ना तसो पूत म्हूण ताका आपयतले. ताज्या पुर्वज बापा दाविदाचे राज्यासन सर्वेस्पोर देव ताका दितलो. आनी जाकोबाचे संततेचेर सदांकाळ तो राजवट करतलो. आनी ताजे राजवट काय एक अंत आसचो ना. पूण मुरी देवता लागीं म्हणाली, हें घडचें कशें? हांव आजून आंकवार पुरो. आतां देवदूत आयलो. देवदूतान येवन मुरयेक काळे संदेश दिलो, तूं गर्भस जातली आनी एका
पुताक प्रसूत जातली आणि तो पोत सगळ्या मनशा कुळाक सोडयतलो. आता याचे सांगता असताना मरियेचे खजर जावना ती अमकवार. कोणी एक चेडू भुरगे खजर जायनासतना ते गुरुवार झाले काले म्हणतात का लोक मस्तक पाड उळयता केलकुळ कथकडकट. आणि तेच सेम कंडिशन मरिये मायेकी आसले त्या गावात त्या वेळार. आणि मोरी बाई अशी देवदूतान सांगता असताना ती मोरी बाईक तेगले हे गडचे कसे हा अजूनही अमकवार म्हणजे की आमच्या जिवितांत ती मस्त पोटे असलेला सवाल येता न्ही. कोणीही आमकां कितेंय वायट सांगता असताना आं ताणे कसे म्हज्या विशयान सांगचे वायट हांवें ताका काले केला सवाल आसात न्ही मस्त आमच्या जिवितांत. हंगासरी मोरी बाई त्या गडये तेच सवाल घालता हे घडचे कसे. आमच्या जिवितांत मस्त पोटी उलयल्यात हांवें उलयलां वेगी न्ही. कोणी म्हाका दुरसतात कोणी म्हाका वायट सांगतात कोणांत कोणी कोणी म्हाका म्हज्या शिकपांत जावन दी म्हज्या कामांत जावन दी म्हाका सकयल घालूंक प्रयत्न करतात ते दला सांगतात ताणें कशें तशें करचें हांव बरो काम करना गे हांव बरें उलयना गी म्हणले सवाल आमी घालता थंयसर. हांगासर मरी माय सेम ती सांगली हे गडचे हांव वाजूनी अमकवार. आनी मुखले वसा देवदूतान तिका जाप दिली पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमोन्नताची सकत तुजेर सावली घालतली देखून तुजे तावन जल्मच्या भुरग्याक भाग्यवंत देवासो पूत म्हणटले. आता देवदूतान कितें म्हणलें पवित्र आत्म्या वरवीं वेगी पवित्र आत्म्या वरवीं तूं गर्भस्थन जाताली. आनी काळें म्हणलें परमनत सकयल तुजेर सावली घालतले देखून तुजे ताण जल्मच्या भुरग्याक देवास भगवान देवासो पूत म्हूण सांगताले. आनी वयर आतां पळय कितें जाता. आनी पळय तुजी संबंदीन एलिझाबेथ आपले मातरे प्रायेर एक पुता गर्भेस जाल्या आनी वन्सडी म्हूण लेखलेल्याक तिका हो सवो म्हयनो कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसरेंस ना. हा पयले देवदूतान संदेश दिताना मोरयेन सांगले हे कशे घडचे कदाला पवित्र आत्म्याचे नाव काढले पवित्र आत्मा म्हणून सांगला काळ देव जावन आसा देव आत्मा हे की नाही. आणि पवित्र आत्म्याचे नाव काढता असताना मोरयेन ते किती सांगले हा देवाक असाध्य म्हणले ना म्हणून सांगले. आणि सकल वासा गे तद्वा मोरयेन म्हणले मोरयेन म्हणले पळे हांव सर्वेस्पराची साकर न तुझ्या उतरा प्रमाणे म्हजे तयी जावं तितल्या देवदूत तिजेस आशिल्लो गेलो. हा पळे कदाला पवित्र आत्म्यान म्हूण सांगता आसतना मोरयेन ते कितें केले पळय हांव सरस्पराची सकयन तुझ्या उतरा प्रमाणे म्हजे तयी जावं. हांगासर मोरये मायेन कोणाचे उतर स्विकार केले देवाचे उतर. तर पहिले पटी देवाचे उतर स्वीकार केल्ली व्यक्ती जावन आसा मोरी माय वेगी मोरी माय तिने पहिले पटी देवाचे उतर तिने स्वीकार केल्ले. तिका समस्या आसले कित्याक म्हणल्यार एक स्त्री आपले लग्न जायनासतना हांव गर्भेस जाल्यार तिकाय समस्या आसले थंयसर मस्त तिका समस्या थंयसर आसले लोक तिका वायट सांगतालो जाल्यार मोरये मायेन ताचे वयर ध्यान दवरुना तिणें केदला देवान सांगला तर देवाचे उतर हांव सत मानता आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे हांव चलता म्हणून सांगून तिणें तिचे मेट मुखार काडलें. आनी थंयसर मोरये ओगेस रावली गे थंयसर तिका देवाचे उतर मेल्ले थंयसर मोरयेक. आनी थंयसर मोरयेक देवाचे उतर मेल्ल्या मागीर मोरये ओगेस रावली गी ना न्ही. आमी काले करता आमकां देवाचे उतर मेळ्ळ्या तक्षण सताची शिकोवण आमकां मेळ्ळ्या तक्षण
आता ते मरियन किती गेले, ती गेली त्याच्या संबंधीन एलिझाबेथी शिरशीन गेली, धवाधवे गेली म्हणते बरयला, धवाधवे ती आपल्या संबंधीन एलिझाबेथी शिरशीन ती गेली आणि तिका किंचो ती स्वतःचे उतर तिका मेल्ले गे, देवाचे उतर तिका मेल्ले गे, तिने तिच्या कलजा भितर तिने जागोवन दवरना, वसून संबंधीने एलिझाबेथी कोसून तो गुट तिने तो संतोष ते वसून त्या बहिणी तिच्या एलिझाबेथी संगात तिने वंटून घेतलो. तर आमच्या जिवितांत सवाल जर तर म्हाका देवाचे स्वतःचे उतर म्हाका मेल्ला तसो जेजू म्हाका सांगता, जेजू म्हज्या गायांनी हांवें तुमकां गूण केला, हांवें तुमकां रिणांतलें सुटका दिल्या, हांवें तुमकां हर एका समस्यांतले भायर काडला. जर तर म्हाका ते स्वतःचे उतर मेळ्ळा तर हांव ते स्विकार करूंक तयार आसा गी, आमी तयार आसावं गी. कशे मरये मयेन तिका देवान सांगलें म्हणटा तिणें स्विकार केले आनी वसून तिचो संतोष त्या देवाच्या उतरां स्मरणाचो आनंद संबंदीन एलिझाबेथी संगत तिणे ते वांटून घेतलो. तर आमकां सवाल आमच्या जिणेंत आमकां समस्या आसतना आमकां देवाचे उतर म्हणलें स्वतःचे उतर आमकां मेळ्ळें, तर आमी ते उतर आमी आमचेच भितर दवरनासतना दुसऱ्यांक वसून ते उतर आमी तो संतोष तो जेजू क्रिस्ताचो मोग आम्ही वांटून घेता गी. कोण घेता ते जीव दिवचे उतर, कित्याक देवाच्या हर एका उतरांत जीव असा, ते जीव असले उतर आम्ही हेरांक आम्ही दिता गी. हा ना संसारांत एक टी व्हीन तवले न्यूज जाल्यार आम्ही सगळ्यांक आम्ही प्रसार करता न्ही, सगळ्यांक आम्ही प्रसार करता. हां ते असं तसे जाता गे, ते तिथले झाला की हंगा इथले झाले, कोरोना टायमार आम्ही मस्त आम्ही प्रसार केला ने, मस्त प्रसार केला ना आम्ही, कितला प्रसार केला आम्ही कोरोना टायमार, ते कित ते तिथले केस झाला, हंगा इथले झाला, ते झाला, ते वसनच हंगा वसनच ते वसनच. पण देवाच्या उतरांत कितें भरला, जेजून म्हाका गुण केला म्हण सांगताले उतर आम्ही कितल्या जाणांक वसून आम्ही पावयला, कितल्या जाणांक आम्ही सांगला त्या पिढेच्या वेळार आम्ही एकटो दुसरो पिढेंत असताना त्या पिढेच्या मनशाक सोडून आम्ही हे उतर सांगला, जेजूच्या घयांनी तुका गुण केला, जेजू जेजून तुझी पदकां तुझ्या कुर्सार ववयल्या, त्या ताच्या कुडीक ताणें गाय केला, ताच्या कुडीक ताणें गाय करून ताच्या कुडीत रगत वला, त्या रक्तांत तुका ताणें दूण नितेल केला म्हूण कितल्या जाणें सांगला आम्ही सांगला ना, कित्याक आम्ही सांगनात. आमकां ह्या संसारांत जियेत आसतना मस्त अडकले आसात, मस्त आमच्या मतीक आमच्या चिंतना येतात वही की न्ही, केदाला ती चिंतना आम्ही भायर काडिनासतना ते देवाचे उतर आमच्या मतीक आम्ही आमच्या काळजांत आम्ही स्विकार करूंक जाता, जायना न्ही, जायना. कशें कित्याक, कित्याक म्हणल्यार हांगासर देवाचे उतर सांगता की सगळं हांवें तुका संपूर्ण केला, वेगळी संपूर्ण तुमचे तुमच्या कुडींत, तुमच्या कुडींत कितें उणेपण आसा, कितें तुमचें प्रॉब्लेम आसा, हर एक कांटले तुमच्या कुटुंबांत जावं दे, तुमच्या शेजाऱ्यांत जावं दे, तुमच्या भिरगेजेंत जावं दे, कितें सकड उणेपण आसा ते सकड कुर्सार सगळे फारीक केला. म्हज्या कुडीर काणकोण सगळे हांवें नाश केला आनी हांवें तुमकां एक नवें जिवीत दिलां म्हूण सांगता जेजू. तर आमी ताच्या प्रमाणे जिये जेगी नाका, त्या उतरा प्रमाणे त्या उतरांक कशें मरये मेळन देवाचें उतर स्विकार केलें गे आनी त्या देवाच्या उतरा प्रमाणे ती सरली गे, तिणें आमकां दाखोवन दिलां मरये मयेन कशें आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे सरलेचें म्हूण सांगता. तिका एक टेस्ट आयिल्ले अहंकार, ती अहंकार आसतना ती गर्भेस जावची जाल्यार तिका ते ओडले, तिच्या जिवितांत ती परिक्षा येत आसतना ती पाटी सरली गी, ती पाटी सरोवना, देवान सांगला तर हांव तयार,
तर आमकाय सवाल तर जेजू आमचो जेजू सांगता हांवें तुमकां बरी केला, हांवें तुमकां गूण केला, हांवें तुमकां हर एका बंदरांतल्या हांवें तुमकां सुटका दिल्या, तर हांवें ते स्विकार करूंकच जाय. कदाला हांव ते स्विकार करता, म्हज्या जिवितांत असले समस्ये सगळे भायर वेतात. तदाला हांव एक नवे जिवीत जियोंक जाता. टू कोरिंथियन जेजू क्रिस्त टू कोरिंथियन 5:17 तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्ता थंय जी येता तर तो एक नवे रचना, परने तें गेला सगळें नवें जालां. सगळे रिपीट करा. तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्ता थंय जी येता तर तो एक नवी रचना, परने तें गेलें आनी सगळें नवें जालां. तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्ता थंय जियेता तो एक नवी रचना, पोरणें सगळें गेलें सगळें नवें जालां. तर आमी तयार आसा गी त्या क्रिस्ताचें जिवीत जियोंक. ताणें दिल्लें जिवीत क्रिस्तान दिल्लें, तर ताणें सांगलां ते देवाचे तर्क तांकां आमी पदकाक मरोन पवित्रपणाक जियोवचे खातीर म्हूण सांगता. तर ताणें आमकां आमच्या पदकांत आणून आमच्या पिडेंत आणून आमकां भायर येवंक, ताणें भायर येवन एक बरें जिवीत जियोवचे खातीर तो कुर्सार मेलो. त्या कुर्सांत ताणून ताणें आमकां एक बरें जिवीत दिलां. तर हांगा देवाचे तर्क तशें म्हणल्यार कोण एकलो क्रिस्ता थंय जियेता, कोण एकलो हरी एकले हांगासर कोण बसून हरी एकली. तुमच्यात मतीन तुमी चिंता जर तर हांव क्रिस्ता थंय जियेता तर क्रिस्त म्हजे भितर आसा, तो म्हज्या सांगाता आसा, तर त्या जेजू क्रिस्ताचें उतर हांव सत्मानता आनी त्या उतरा प्रमाणे हांव जियेता तर हांव एक नवी रचना जावन आसा. म्हज्या जिवितांत खंयची समस्या आसूंक पुरो, म्हज्या जिवितांत खंयचे कश्ट आसूंक पुरो, म्हज्या जिवितांत खंयची पिडा आसूंक पुरो, जर तर हांव क्रिस्ता थंय जियेता तदाला हांव जावन आसा एक नवी रचना. क्रिस्ता थंय दिवचें म्हणल्यार ताचें उतर कितें सांगता, ताणें कुर्सार तें खंयचें कार्य केलां तें म्हजे खातीर केलां, ताच्या कुडीक ताणें गाय केल्या जाल्यार ते ताणें म्हजे खातीर केल्यात, ताणें रेगत वरयला जाल्यार ते म्हजे खातीर वरयला. तर आमी ते सत्मानता गी आमी ताच्या उतरा प्रमाणे आमी जियोंक आमी निर्धार कान घेता गी. तर जर तर आमी ताचें उतर कान घेवन ताच्या उतरा प्रमाणे जियोंक आमी निर्धार कान घेता जाल्यार तशें सांगता, काल सांगता ती तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्त थंय जियेता तो एक नवी रचना जावन आसा. परने ते गेले म्हज्या जिवितांत, हांवें म्हज्या पाटल्या जिवितांत कितें सकड म्हजें तें घडोवन आसूंक पुरो, म्हज्या पाटल्या जिवितांत कितलीं हांवें वायट कामां करनासूंक पुरो, पूण केदला म्हाका सताचें उतर मेल्लें आनी हांवें तें स्विकार केलें, म्हजें पाटलें जिवीत देव पळयना, जेजू म्हजे पाटलें जिवीत पळां. जर तर हांव निर्धार कान घेता आज म्हज्या पाटल्या जिवितांत कितें जावन आसूंक पुरो, कितें घडलां जावंक पुरो, ताचे वयर म्हजें ध्यान मन दवरना, बागार देवाच्या उतराचेर जेजून कितें सांगलां ताचे वयर म्हजें ध्यान मन दवरता, तेदला हांव जाता. तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्त थंय जियेता तो एक नवी रचना जावन आसा. ताचे
पुण्यजीवितेंचं ना जाता आणि ते एक तो नोवेची जीवित जिवंक ताका जाता. तर आमकां सगळ्यांक जाता की क्रिस्त आमच्या संगात आसा, आमच्या भितर तो आसा. हर एक घडये, हर एक मिनिटा, हर एक सेकंडा वेळार तो आमच्या संगात आसा. कित्याक आमची कूड खंयची जावन आसा? जेजूची कूड जावन आसा. आमी ताची मंदिरां जावन आसा. तो आमचे भितर तो वस्तीकरण आसा. जेजू ते ना इगर्जेंत जेजू ते ना जेजू जेजू आल्तारेर जेजू ना. जेजू आसचे, जेजूचे रावचे घर जावन आसा आमची कूड. ताका म्हणचे हांव जावन आसा क्रिस्ताची कूड. तर तो जेजू जिवंत जेजू म्हज्या कुडी भितर वस्तीकरण आसा जाल्यार तर हांव एक नवी रचना गी. हां, हांव एक नवी रचना. कित्याक म्हळ्यार तो आमचे तेंची येता, आमचे ते सदांकाळ आसा आणि ताचे हर एक उतर जावन आसा ते जिवे जावन आसा. केदाला ते उतर हांव स्विकार करता आणि म्हज्या भितर थांब बदलावण्याक सुरू जाता. केदाला हांव ते स्विकार करता, केदाला म्हज्या थांब भितरल्यान बदलावण जाता. केदाला भितर थांब बदलावण जाता आणि ते म्हज्या बैल्या कुडींत, म्हज्या कुटुंबांत, म्हज्या शेजारांत, म्हज्या प्रिगेज कुटुंबांत ते एक परिवर्तन थंयसर आमकां पळोवंक मेळटा. केदाला हांव पळयजे हांवें पयलें म्हाका पळोवंक जाय. हांव कितलो बरो आसा, हांव सतान जिवन आसा गी, म्हजें जिवीत कशें आसा, हांव भितर थांब हांव बदल्ला गी. जर तर हांव भितर थांब बदल्ला तर हांवें वचून दुसऱ्यांक सांगूंक जाता म्हजें जिवीत तो पळयता. हां, तो भाव पळय ताच्या जिवितांत तो कितलें परिवर्तन येवन आसा, ताचें जिवीत कितलें आतां बदल्लां. बेगीन कित्याक म्हळ्यार हांव तुमकां सांगता, सुमार एक 10 म्हयन्या पयले एका भावान म्हाका आपयलें आणि तो भाऊ ताका प्रॉब्लेम आसले, कुटुंबांत प्रॉब्लेम आसले, ताच्या शारिरीक ताच्या कुडींत ताका प्रॉब्लेम आसले. आणि एक दीस तो म्हाका आपयलो आणि म्हाका ताच्या घरा हांव गेलो आणि तेदाला तो म्हाका सांगलो म्हाका इल्ले देवाच्या उतरा विशयांत शिकय, इल्ले देवाच्या उतरा विशयांत म्हाका सांग. म्हज्या कुडींत म्हाका प्रॉब्लेम आसा, म्हज्या कुटुंबांत म्हज्या भयल्या भुरग्यांत म्हाका प्रॉब्लेम आसा, म्हाका देवाच्या उतरा विशयान सांग म्हूण सांगलो. आणि ताका ती रात बसोवन सुमार राती 12-1 वरां म्हणसर ताका बसोवन थंयसर देवाचे उतर शिकयले. आणि शिकयता शिकयतना ताका तितली ताण आसली की ते देवाचे उतर हांवें स्विकार करजे, त्या जेजूक हांवें स्विकार करजे, ताच्या उतरा प्रमाणे म्हाका सलयजे म्हणले ताचे तेन ताण आसली आणि ताणें देवाचे उतर स्विकारले. ताका प्रॉब्लेम आसले एका सायडीक, तसो एक सायडीक ताचें काम करणातले संदी वाता म्हूण सांगतात ताका. ताका दिंबी घालूंक जायनातले आणि तो सांगतालो म्हाका ड्रायवींग करूंक कश्ट जाता, म्हाका जायना म्हूण सांगता. केदाला सताचे उतर ताका समजयले आणि ताणें ते स्विकार केले आणि ताका हिलींग घेतना ताचे ते भितर थांब बदलावण जाले आणि ताचे खंयचे ते प्रॉब्लेम आसले गी त्या प्रॉब्लेमांतलो त्या भायर आयलो आणि ताका दिंबी घालूंक जायनातले, ड्रायवींग करूंक जायनातले. आणि आज तो भाऊ संपूर्ण रितीन दिंबी घालता, हर एक ताचें काम करता. कशें जालें त्या बाबाच्या जिवितांत ते कार्य? देवाचें उतर सत म्हणलें तो समजलो, भावार्थ म्हणलें दोळ्यांक दिसनातले तो समजलो, तो पातयेलो. आणि ताच्या कुटुंबांत मस्त समस्या आसली आणि केदाला ताणें निर्धार काण गेलो की हे सताचे उतर म्हाका मेळ्ळें आणि आज हेस म्हजें जिवीत जावन आसा. त्या भावाक साबार तो बिजनेसांनी करता आणि साबार ताका रीण आसले, सुमार सांगला सुमार रीण आसले. आणि तोच भाव आज सांगता हर एका रिणांतावन म्हाका सुटका मेळ्ळ्या. प्रेज द लॉर्ड, थँक्यू जीजस. आणि
तस भावास ओगेत राहूंक ना केदला ताका देवाचे उतर मेल्ले गे सताचे उतर तो समजलो गे आणि त्याच्या घरांत तो ओगेस राहूंक ना. ताणें ताच्या भुरग्यांक शिकोवंक सुरू केलें आनी ते भायर आज तो भाव भायर वचून दुसऱ्यांक देवाचें उतर दिता आसा आनी तांकां हांगासर हाडूंकय तो प्रयत्न करनासा आनी मस्त जाणांक ताणें आज हांगासर दडले आसा. तर त्या भावातय कशें जालें कदला त्या भावान तर सत कितें म्हणलें तो समजालो आनी सदा प्रमाणे एक बरी जिणी तर जेजून म्हाका बरें जिवीत दिलां बरें जिवन म्हाका दिलां तर हांव तें स्विकार करतां आनी ताणें तें स्विकार केलें आनी एक बरो निर्धार काडून गेलो आनी त्या निर्धार प्रमाणे सरलो आज ताचें जिवीत सुपर नॅचरल म्हणयत. हर एका रिणांत ताणें ताका सुडका हर एका पिडेंत ताणें ताका सुडका. तर आमी आज आमकांच सवाल घालुया तर हे देवाचें उतर त्या भावांतय तितलें काम करता जाल्यार म्हजे थंय काम करना गे. त्या भावांतय ताचे थंय तितले बदलाव हाडता ताच्या कुटुंबांत बदलाव हाडता ताच्या सजारा बदलाव हाडता तर ते देवाचें उतर आमचे ते आमच्या कुटुंबांत आमच्या सजारांत बदलाव हाडूंक शकना. तर आम्ही कितें करूंक जाय आम्ही एक बरो निर्धार काडून घेवंक जाय. तर जेजून सांगला तर ते सत जावन आसा. जेजून सांगला हांवें तुमकां बरें केलां हांवें तुमकां गूण केला हांवें तुमकां आशिर्वादीत केला हांवें तुमकां अभिशेक केला हांवें तुमकां हर एका समस्यांतले भायर काडला तर हांव त्या जेजू क्रिस्ताचे उतर स्विकार करता आनी त्या जेजू क्रिस्ताच्या उतरा प्रमाणे चलता. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जीजस. मागीर कित्याक म्हळ्यार हर एक उतरांत जीव आसा. आमी करूंक जाय इतलेंच आमचे उतरां आमी बदलूंक जाय. आमची उतरां संवसारा रितीन आसली उतरां बदलून देवाच्या उतरां प्रमाणे आमची उतरां आमी बदलूंक जाय. तेदला संवसार रितीन आसले आमचे चिंता सोडून आमी देवाच्या रितीचे देवाचे उतर कितें सांगता त्या प्रमाणे आमी कदला आमी आमच्या मोतींत आमी चिंता त्या प्रमाणे आमचे कार्य आमी करतात थंयसर आमच्या जिवितांत बदलाव येता. कित्याक हर एका देवाच्या उतरांत जीव आसा. आमी तेच एक देवाचें उतर पळया हेब्रेव 4:12 पळया हांगासर देवाच्या उतरांत कितलो जीव आसा कशें ते आमच्या जिवितांत ते उतर काम करता म्हण. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जीजस. हालेलुया. देवाचें उतर जिवे आनी क्रियात्मक सगळा सांगता सांगाय. देवाचें उतर जिवे आनी क्रियात्मक तें खरें पाजिल्ल्या दोन धारीचे तालवारी प्रास सड कातरूंक सक्तात आसले प्राण आनी अत्मो संद आनी हाडांचो सार सयत मेकले करता पर्यान विदूंक ताका सकत आसा. मनशाच्या काळजांतले अत्रेग आनी चिन्ना तें परकिता. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जीजस. थँक्यू जीजस. देवाचे उतर जिवे काळ सांगता देवाचे उतर जिवे म्हळ्यार देवाच्या उतरांत जीव आसा आनी ते क्रियात्मक म्हळ्यार देवाचे उतर जिवे आनी ते देवाचे उतर काम करता. केदाला काम करता त्या देवाचे उतर केदाला काम करता हां केदाला हांव म्हज्या तोंडा आनी हांव उसरता तेदाला ते म्हज्या कुडीन ते काम करता. काले म्हण उसर जावे केदाला हांव म्हज्या तोंडांनी उसरता जेजू तुज्या घयांनी म्हाका गूण केल्ल्या खातीर हांव तुका आर्गां दिता.
जेजू तुवें म्हज्या समस्यांतले तुवें म्हाका भायर काडले त्या खातीर हांव तुका अर्गां दिता. जेजू म्हज्या कुटुंबांत आसलेला शांती ना समाधानांत हांव म्हाका समाधानाक तुवें पाटी हाडल्या खातीर हांव तुका अर्गां दिता. कदला हांव ही उतरां उलयता, उतरां उलयल्ली थंयसर ते कार्य करता. कित्याक हर एक देवाचे उतर जावन आसा जिवे आणि ते क्रियात्मक आणि ते देवाचे उतर काम करता. कदला काम करता, कदला हांव म्हज्या तोंडांतान ती उतरां उलयता. हांव म्हज्या तोंडांतान उलयता आसतना आमी पयले हांव उलयता हांगासर पयले हांव तोंडांतान उलयताना कोणाक पयलें आयकता? म्हज्या कानाक पयलें आयकता, मगर तुमकां म्हजे कान पयलें आयकतात. हांव उलयता आसतना म्हजे कान पयले आयकतात, वही की न्ही? ते कदला हांव तोंडां म्हज्या तोंडांतान सांगता जेजूच्या गयांनी, जेजू तुज्या गयांनी म्हाका गूण केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां. ते उतर म्हज्या कानाक आयकले, म्हज्या कानांत हांव ते म्हज्या काळजा भितर गेले आनी काळजा भितर एक आत्मो आसा आनी ते आत्म्याक थंयसर आत्म्याचे कान मेल्ले आनी थंयसर आत्मो कितें थंयसर ते काम करूंक सुरू करता. कदला हांव तोंड उसोन सांगता म्हज्या कानाक आयकता, कानांत हांव ते म्हज्या काळजा भितर वेता आनी काळजा भितर आत्मो ते देवाचे उतर ते काम करून सुरू करता. आणि ते उतर कितले पॉवरफूल, दोन धेरींच्या तलवारी प्रा सड कातरूंक शकता तसले. तलवार पळयला न्ही, ताका एका सायडीक मतदार आसा. हांगा सांगता दोन धरेची तलवार आसा, खंयसर गार्डनाक आनी थंयसर करतात दोन तरेची तलवार यूज करतात. दोनी सायडीन कातरूंक जाय, वेगळी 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 काम जायचे, वेगळी न्ही? हांगा सांगता त्या दोन तरेच्या तलवारी प्रा सड कातरूंक सत्ता तसले जावन आसा देवाचे उतर. ते कदला कातरता, कदला हांव म्हज्या तोंडांतान हांव उसरता. हांव सांगता जेजू तुज्या गयांनी म्हाका गूण केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दिता, म्हणल्यार उतर म्हज्या तोंडांतान कदला हांव सत म्हणटा आनी हांव म्हज्या तोंडांतान उलयता ते म्हज्या कानाक आयकता, कानांतान म्हज्या काळजा भितर वेता आनी थंयसर म्हजो आत्मो आसा ते आत्मो ते देवाचे उतर स्विकार करता आनी ते म्हज्या कुडींत तशें बदलावन ते कार्य ते सुरू करता. आणि थंयसर ते पळया देवाचे उतर कितें करता, प्राण आणि आत्मो संद आणि हाडांचे सरसयत मेकले करता पर्यंत विधूंक ताका सकत आसा. मागीर आमच्या कुडीन तीन भाग आसात, प्राण आत्मो प्राण कूड, वेगळी न्ही? आत्मो प्राण ताचे विशयान मगर सांगता. आता आमच्या कुडीन तीन भाग आसा, आत्मो प्राण कूड, वेगळी न्ही? आता कदला हांव हे उतर सांगता आमच्या आता म्हणजे सिस्टरीन शिकयले आमच्या कुडीक खंयचे कारण जायचे आनी आत्म्याक खंयचे कारण जायचे म्हण, वेगळी न्ही? आता आमच्या कुडीक खंयचे कारण जायचे, कुडीचे कारण खंयचे? हां, सदां आमी कथात. तर आत्म्याक खंयचे कारण जायचे, देवाचे उतर. कदला आत्म्याक आमी आत्म्याचे कान दितात तो आत्मो आमचे ते काम करूंक शकता, वेगळी न्ही? हांगासर ते देवाचे उतर आमी तोंडांतान उसरता ते आमच्या कानांत आयकता आनी ते आमच्या काळजा भितर वेता आनी थंयसर ते काले पुरा करता पळया. संद हाडांचे सरसयत मेकले करता पर्यंत विधूंक ताका सकत आसा. तर म्हज्या जिवितांत म्हज्या सगळ्या शरिरांत खंयसरी हाडांत प्रॉब्लेम आसूंक करो, पेंकडांत प्रॉब्लेम आसूंक करो, खंयसरी म्हज्या शरिरांत प्रॉब्लेम आसूंक पुरो, तर हांव हे स्वता जेजून म्हाका गूण केला म्हणल्यार उतर हांव उसरता म्हज्या तोंडांत हांव ते म्हज्या कानांत आयकता आनी म्हज्या काळजा भितर वेता आनी थंयसर भितर असलो आत्मो आनी म्हज्या शरिरांत खंयच्या कडेन उणेपण आसा म्हूण थंयसरसून सोदून काडटा ते देवाचे उतर. ते खाले बरयला संद हाडांचे सरसयत मेकले करता पर्यंत विधूंक ताका सकत आसा, म्हळ्यार ते देवाचे उतर भितर वचून तो आत्मो काम करूंक स्टार्ट करता आनी थंयसर वचून ते म्हज्या शरिरांत खंयसर कितें येवन वचूंक आसा, म्हज्या किडनींत प्रॉब्लेम आसूंक करो, म्हज्या हाडांत म्हज्या पेंगडा दुखेंत प्रॉब्लेम आसूंक करो, म्हज्या लिवरांत प्रॉब्लेम आसूंक पुरो, खंयसर प्रॉब्लेम आसा थंयसर वचून ते खंयसर प्रॉब्लेम आसा देवाचे उतर वचून थंयसर ते सोदून काडता
होता आणि एखाद्याला आम्ही परत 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 ते देवाचे उत्तर आम्ही तोंडात आम्ही उसारत आहो. त्याला हरी एका शिरा शिराने ते देवाचे उत्तर वसून तेंसर असले ते आमका समस्यांत आहो. देवाचे उत्तर आमका बाहेर हाडता. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जीजस. थँक्यू जीजस. कित्याक म्हणणार हांव तुका एक जमलता. कित्याक म्हणणार आतां आमच्या घरांत एक घराच्या वयर आम्ही टांकी दवरता, उदकाची टांकी वेगळे. त्या टांकी दवरून आम्ही हंगा हंगासर पळया. दोन तीन बाथरूम आसात आणि बाथरूम हर एक कडे टॅप आसात न्ही वेगळे. आता वयर टांकी दवरला, मध्ये एक गेटवॉल दवरला. टांकीन ताण उदक पास जाता आणि गेटवॉल ते असा, गेटवॉल बंद करून वरसा. तो केदाला तो हांचो तो गेटवॉल ओपन केल्यावर मात न्ही हरी एका बाथरूमात उदक येता, हरी एका टॅपात उदक येता वेगळी न्ही. तसेच प्रमाणे केदाला हांव हे देवाचे उतर म्हजे तोंड उसान सांगता आणि ते म्हज्या काळजा भितर इकता. आणि ते उतर कसे टॅपांत ते गेटवॉल ऑन केल्या तक्षण ते हरी एका टॅपांत उदक येता. आणि ते उदक आम्ही आमकां न्हावंक आमचे कूड क्लीन करूंक यूज करतात. तसेच आम्ही उसरले आमच्या तोंडांत ताण उसरले देवाचे उतर ते आमच्या आत्म्या भितर वेता. आणि ते वसून कितले टॅपात हरी एका टॅपांनी उदक येता कशें की त्या प्रमाणे ते देवाचे उतर आमच्या कुडी भितरसून खंयसर खंयसर उणपण आसा थंयसर वसून त्या प्रॉब्लेमांतले आमकां भायर काडता. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जीजस. हालेलुया. आणि मुखार कितें सांगता, त्यात संद आणि हाडांचो सरसयत मेकले करता पर्यंत विदूंक ताका सकत आसा. मनशाच्या कळजांतले आत्रेक आणि चिंतना ते परकिता. केदाला म्हजी हांव चिंता म्हाका बरो आसा, म्हाका बरो जायजे, म्हाका गूण जायजे की न्ही. म्हाका बरो आसा, म्हाका बरो जायजे, म्हाका गूण जायजे. जाल्यार हांव तो म्हजो बरोसो म्हज्या भावार्थान परिवर्तन करता. आणि ते भावार्थाचे उतर दोळ्यांक दिसना ते खातीर हांव सतमानता. आणि तेच देवाचे उतर जेजू तुझ्या गयांनी म्हाका गूण केलाय त्या खातीर हांव तुका अर्घनता. ते उतर हांव नियळ करता आसतना कितें ते करता, मनशांच्या काळजांतले आत्रेक आणि चिंतना ते देवाचे उतर परकिता. आणि त्या मनशांक खंयची भलायकी जाय, ताच्या कुडींत खंयची खंयसर प्रॉब्लेम आसा, ते देवाचे उतर आमची मतीची चिंतना समजता. आणि आमकां कितें जाय ते देवाचे उतर थंयसर संपूर्ण करता. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जीजस. हालेलुया. तर आम्ही जिजून आमकां गूण केला तर आमी त्या उतराचेर आमी समजून ते उतर ताचे प्रमाणे जियोचे मस्त गरजेचे गी, या आमी आमच्यात समस्यांत रमचे मस्त गरजे गी, या आमकां दोतोरान खंयचो एक रिपोर्ट दिला तर त्या रिपोर्टाचेर पत्यन रमचे गे आमी देवाच्या उतराचेर. तर देवाचे उतर आम्ही एका दिसांत कितले पटी आम्ही नियाळ करता, कितले पटी त्या जेजू विशयांत आम्ही चिंतता. जर तर म्हजी चिंतना थांबता मनशाच्या काळजांत लात्रेक आणि चिंतना ते परकिता, केदाला परकिता. तर म्हाका एक दोतोरान म्हाका एक रिपोर्ट दिलो आणि हांव सगळो दीस त्या दोतोरान सांगला रिपोर्टाचे वयरच म्हजे ध्यान मन दवरता. दोतोरान दिलो रिपोर्टूच हांव म्हज्या मतीन चिंतता तर ते म्हज्या काळजांतले आत्रेक आनी चिंतना परकिता. ह्या दोतोराचो रिपोर्ट कितें सांगला ते परकिता. खंयचे परकिता? दोतोराचो रिपोर्ट. जर तर हांव म्हजें मन बदलता, म्हजे दोतोरान म्हाका खंयचो रिपोर्ट म्हाका दिला ताचे वयर हांव पातयना. बगर देवाचे उतर कितें सांगता, जेजूच्या गयाने जेजून म्हाका गूण केला, हांव ते पातयता. वय जेजू दोतोरान म्हाका सांगला म्हाका कॅन्सर आसा, म्हाका पिडा आसा, पूण जेजू हांव त्या दोतोराच्या रिपोर्टाचे वयर पातयना. बगर तुजे उतर म्हाका सांगता तुज्या गयाने तुवें म्हाका गूण केलाय, हांव ते पातयता. आणि हांव तुका आर्गां दिता थंयसर जाता आमची बदलाव. ते दाला कितें येता, आमची चिंतना
आम्ही कंचाच्या वयर वरता, दक्तराच्या रिपोर्टाच्या वयर वरना, बघार देवाच्या उतराचेर. आणि जिजून कुरसार कितें कार्य केला ते म्हजे खातीर केला म्हणले समजून हांव ताचे वयर म्हजें ध्यान मन दवरता. आणि ताचे वयर म्हजी हांव चिंतना, हांव चिंता दीस रात, हांव ताचे वयर चिंता. ते दला हांगासर कितें सांगता, मनशांचे खासांचे अत्रेक आणि चिंतना ते परकिता. जर तर म्हजी चिंतना देवाच्या उतरा प्रमाण आसात किंवा डॉक्टरान दिल्ल्या रिपोर्टाच्या वयर आसात, जर तर म्हजी चिंतना डॉक्टरच्या रिपोर्टाच्या वयर आसात, म्हजे रिजल्टी त्या प्रमाणांत आसतले. जर तर म्हजी चिंतना देवाच्या उतराचेर वयर आसात, जेजून म्हाका गूण केला, ताच्या गायाने म्हाका संपूर्ण गूण केला, तर हांव ते पत येता. आणि ताचे वयर म्हजी चिंतना हांव चिंतना, तर म्हज्या जिवितांत हांवें बदलावान पळोवंक जाता. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. आता देवाचे उतर सदांच आमच्या कैंसर असंक जाय. देवाचे उतर वंटाचेर असंक. आमच्या वंटार काल असा असा की दीस आणि रात देवाचे उतर असा की हां ना. संसाराचे उतर असा, डॉक्टर असो रिपोर्ट असा, टी व्हीचे न्यूज असा, पिडा असा, समस्या असा, हाय की नाही पूर असा. तर आम्ही पळवूया जोशुआ 1:8. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू जीजस. समजाले मग कोणा की आमचं सर काय सर सवाल असतात काय असणार विचार सकडांक समजाले मग व्यर्थ झालाय मग समा मांड्या भीत रिगले मग ज्ञाने रिगायचे नका. धर्मशास्त्राचे सकडा सकडा सांगा. धर्मशास्त्रांचे हे पुस्तक सदांच तुझ्या वोंटाचेर दवर. तांत बरयलां तें तुवें सत्रायेन पाळचे खातीर दीस आनी रात ताजे ध्यान कर. तेदना तूं तुज्या सर्व कामांनी सुफळ जातलोय आनी तुका जैत लाभतले. धर्मशास्त्राचे हे पुस्तक सदांच तुज्या वांटाचेर दवर. जाता की देवाचे उतर म्हज्या सदां दीस वंटाचेर दवरूंक जाता. जाता. आतां मस्त जाणांक मती सावळा येंक पुरो. आबय दीस रात देवाचे उतारत नियाळ करचे जाल्यार म्हजें काम हांवें करचें नाका गी. म्हजें काम ना गी. आं हांवें मार्केटीक वसूंक आसा, ते वसूंक आसा, म्हजें सगळें काम करूंक आसा, म्हज्या कुटुंबा जिवीत म्हाका जियोवंक आसा, कुटुंबां सांगाता, म्हज्या बैले भुरगे सांगाता, म्हजो वेळ म्हाका करसूंक आसा. तर वीस दीस आनी रात कशें हांवें म्हज्या वांटाचेर धर्मशास्त्राचे उतर हांवें दवरचे. सवाल येता न्ही म्हळ्यार कशें धर्मशास्त्राचे उतर सदांच तुज्या वांटाचेर दवर. तुमकां मतीन मत दिल्या न्ही, मतीन चिंतूंक जाता न्ही, मतीन तांकां आतां हांगासर बसून आसतना तुमकां मस्त चिंतना येतात न्ही. हांगासर तुम्ही बसून आसात आणि चिंतना आणि तुमकां खंयसर येवन पावयला, खंय खंय आसात न्ही, खंय खंय येवन पावयता आणि चिंतना. हां तसेच म्हजें काम हांवें करूंक आसा, म्हज्या किचनांत म्हजें कुकींग हांव करता जाल्यार म्हज्या वंटार कितें म्हज्या मतीन कितें आसूंक जाय. देवाचे उतर. वय जेजू म्हाका पिडा आसा पूण हांव पत येता तुज्या उतराचेर. तुवें म्हाका गूण केलाय. हें जाता काम करताना जाता, बसार वताना जाता, हर एक कडेन ते देवाचे उतर म्हज्या वंटार हांवें दवरूंक जाता. जाता न्ही. आणि ते जाला ते देवाचे उतर दीस आनी रात हांव ताचें ध्यान करता म्हणल्यार त्या देवाच्या उतराचेर म्हजी चिंता भरता. तेच म्हज्या मतींत हांव चिंता. ते जाला वंटाचे दवर तंत बरयला त्या सत्रायेन पळचे खातीर दीस आनी रात ताचें ध्यान कर. दीस आणि रात त्याचे ध्यान कर. केदाला सदान दीस
मुझे ते देवाचे उतार माझ्या वंटाचे दवरता ताचे प्रमाणे म्हणजे कार्य करता ते देवाचे उतार साम सत्रायण हांव पळता ते दाला थंयसर काले बोला तेदना तेदना म्हणलो शब्द सांग थंयसर केदाला हांव हे सगळं सदां दीस म्हजे उतर म्हज्या वंटाचे दवरता आणि ते सत्रायण पळता दीस रात हांव ते नियाळ करता तेदाला तेदना तू तुझ्या सर कमाणे सुतपोल जातलो तर म्हज्या सर कमाण्या सुपोल जायचे तर ते मुखार ते तीन आसात हांवें सदां दीस दावाचे उतर म्हज्या वंटार दवरूंक जाय ते सत्रायण पाळूंक जाय आणि ताचे ध्यान करूंक जाय तेदना मात्र हांव कितें जातलो म्हज्या सर कामांनी हांव सुपोल जातलो तर हांवें ध्यान करूं ना तर हांव सुपोल जावंक साध्य आसा तर आतां एक भुरगे शिकता इस्कॉलाक वेता शिकता मागी एका वर्साचें ताका शिकप आसा तें एका वर्सांत ताका टिचर शिकयता ते शिकले येवन घरा येवन प्रॅक्टीस करिना जाल्यार ते भुरगे एग्जाम बरयतना ताका एग्जामाक पुरा सवाला बरोवन ते पास जावंक जाता ताका खंय जाल्यार ते कितें स्कुलान ताका शिकयला ते घरा येवन ते प्रॅक्टीस करता आनी वचून एग्जाम बरयता आनी त्या एग्जामांत पास जाता त्याच प्रमाणे हांगासर देवाच्या राजान ते सिस्टम सेम हांगासर कितें कदला दीस रात हांव ते देवाचे उतर हांव ध्यान करता आनी ते सत्रायण पळता आनी त्या देवाच्या उतरा प्रमाणेत म्हजे हर एक काम कार्य करता तेदना हांव त्या सर कामांनी सुपूल जाता आनी म्हाका म्हज्या हर एका एरियांत हर एका म्हज्या समस्यांत हांव म्हज्या कामांत हर एकांत म्हाका जैत मेळटा प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड थँक्यू जीजस तर आम्ही सदां दीस हे देवाचे उतर आमच्या वंटाचेर दवरूंक आसा ह्या संवसाराचे उतर वंटार दवरूंक आसा ह्या म्हाका दोतोरान खंयसोय रिपोर्ट दिला ते म्हज्या वंटार दवरूंक आसा देवाचे उतर दोतोराचो रिपोर्ट म्हज्या वंटाचेर दवरला काळा जाता आं म्हजी चिंतना कितें आसतात रिपोर्टाच्या वयर चिंता चिंतून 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 कितें जाता म्हजे जिवीतच पाड जाता तर हांवें ते दोतोराचे खंयचेय रिपोर्ट दिला म्हाका जावंक पुरो म्हज्या जिवितांत म्हाका खंयचेय समस्या आसूंक पुरो त्या समस्याक हांवें पळयनासतना पगार हांव हे देवाचे उतर दीस आनी रात ताचे विशयान चिंता आनी ते नियाळ करता आनी त्या उतराक हांव सांबाळून दवरता आनी त्या उतरा प्रमाणे सोलोवंक हांव प्रयत्न करता तेदला हांव जाता म्हज्या सर कामांनी जय चडूंक जाता तर आज निर्धार काणी घेतात सकट तर आज म्हाका सताचे उतर मेळ्ळां तर हांव त्या सताच्या उतरान जियेता तेच उतर म्हाका जिवीत जावन आसा कित्याक जेजू सांगता हांवच जिवीत सत वाट आनी जिवीत तर त्या जेजू क्रिस्ताच्या वाटेन चलोवंक आमी तयार आसात आमी तयार आसूंक जाय कित्याक ताणें आमकां एक बरें जिवीत दिलां तो सांगता जेजू आवयच्या गर्भाक येवच्या पयलेच हांवें तुका विंचून काडला म्हूण तर तो देव सांगता आवयच्या गर्भाक येवच्या पयलेच हांवें तुका विंचून काडला हांवें तुका एक बरें जिवीत दिलां हांवें तुजे खातीर एक बरें योजन घाला तर हांवें पाटी रावयचे गी त्या देवाचो मोग करूंक त्या देवान ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारी धन्न आमकां हर एक कांटले ताणें आमकां सुडका दिल्या तर हांवें त्या देवाच्या मोगांत हांवें जिये गी जिये गी नाका जीज प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड तर म्हणल्यार देव आमचो तितलोय मोग करता आमी अशें तासोंक नजो आमी आज पिडेंत आनी की मुखार वचोंक नजो ताच्या खातीर ताणें कितें केलां ताच्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारी धाडिल्लें जावन आसा आमी एक बरें जिवीत जियोंक जाय ह्या संवसारांत ह्या कश्टांत ह्या समस्यांत आमी संपोवंक नजो अंतूत आमी भायर येचे
आणि थाने त्याच्या पुता जेजू ख्रिस्ता मारिफत दिले जीवित जियेचे. त्याच्या खातीर ताणे त्याच्या पुता जेजू ख्रिस्ताक या संसारी दडले जाऊन असा. तर आम्ही किती करूंक जाय? आम्ही त्या जेजू ख्रिस्ताचे उतर किती जाऊन असा? तर तो जेजू ख्रिस्त आमकां सांगता तशा गयांनी आमकां ताणें गूण केला, आमकां ताणें बरी भलायकी दिल्या, आमकां ताणें हर एक बंद डांटले, हर एक शिरापांट ताणें आमकां सोडयला आनी आमकां बरी एक बरें जिवीत ताणें दिलां. तर हांव त्या बऱ्या जिवितांत हांव जियोंक हांव तयार आसा. तर जेजून म्हाका सांगलां हांवें तुका गूण केला, तर हांव संपूर्ण रितीन हांव गूण जालां. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, थँक्यू जीजस. कितें सवाल आसा? कोणा कांय सांगूंक आसा? ना. समजालें सगळ्यांक? समजालें. तर सदां दीस म्हज्या वणटाचेर खंयचें आसूंक जाय? दोतोर असो रिपोर्ट आसूंक जाय. आ देवाचे उतर आसात की? निर्धारकान घेतात की? ती तयार आसा. उरली तयार नात म्हण जाले तर. हां हां तुम्ही तयार सगळा तयार आसात मग? प्राईज द लॉर्ड. तर आम्ही तयार असूंक जाय. आमकां दोतोराचो रिपोर्ट नाका. आमकां जाय जेजूचो रिपोर्ट, बरो रिपोर्ट, 100% रिपोर्ट. तर 100% रिपोर्ट जाय या 50-50% रिपोर्ट जाय? 100%. तर 100% आमकां रिपोर्ट जाय. तर ताच्या उतरा प्रमाणे ताणें खंयचे सिस्टम दिला ते आमी फॉलो करचे की नाका? हां हां. ताच्या खातीर तुमकां हांगासरान बसयला न्ही? कदाला आम्ही हे स्वतःचे उतर आम्ही शिकतात, आम्ही समजतात, तेदाला आमचे जीवितांत असले समस्याही परिहार जाता. जेस कदाला आमचे मौन. आता तुम्ही हांगा बसला जावंक पर तुमचे मौन केंगी असा. हां घरा म्हजे भुरगीं काले करतात की म्हजो आमचो पेटो काले करता की पेटो जेवला गे ना गे आमचे चिंता आमकां आसता थंय आसता आमचे चिंता मागीर बसल्यात हांगात आसात रे तरी मंदिरांत बसोन आसात. बट आमची चिंता आमकां आसा म्हजो पूत काले करता गे, म्हजी भुरगीं काले करतात गे, म्हजी गोरवां कितें करतात गे मागीर न्ही आमचे चिंता आमचे खेदाला आमी ते चिंता सोड न्हू. कित्याक जे सांगता न्ही सगळो तुमचो कंत हुस्को म्हजे सोडा. तर जेजू सांगता तर सगळो तुमचो कंत हुस्को ताचेर सोडा म्हूण सांगता. तर आमी सोडूंकूच तयार ना न्ही? आमी तयार आसात का सोडूंक? आमी तरूंक चडना. आमकां समस्यांतूच रावंक जाय वय की न्ही? त्या समस्यांतल्या भायर येवंक नाका. ताच्या खातीर आमी आमचो कंत हुस्को जेजू कडेन आमी सोडिना वय की न्ही? हां समस्यांत रावंक जाय की या आमचो कंत हुस्को जेजूचेर सोडूंक जाय? हां. तर समस्या विशयान चिंतूंक आसा? पिडे विशयान चिंतूंक आसा? म्हज्या भलायके विशयान चिंतूंक आसा? म्हज्या कुटुंबा विशयान चिंतूंक आसा? म्हज्या भुरग्यां विशयान चिंतूंक आसा? ना न्ही भुरग्यां विशयान चिंतप आसा. आं भुरग्यांक भुरगीं काले करतात की ताका शिकयजे, ताका तशें करजे, व्हड जाताना ताका व्हडलो डॉक्टर करजे, ते करजे, हे करजे, मस्त चिंतप आसा न्ही मागीर की न्ही? चिंतून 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 मागीर काळे करतात डिप्रेशनाक वतात वय की न्ही? हां. तर आमी चिंतीचे की आमी खंयच्या विशयान चिंतीचे? आमी जेजूच्या उतरा विशयान. जेजूच्या उतरा विशयांत मागीर जेजून त्या कुर्सार कितें कार्य केलां आनी ते कार्य ताणें म्हजे खातीर केलां, म्हाका एक नवें जिवीत दिवचे खातीर आनी ते ताणें कुर्सार जावन ते नवें जिवीत ताणें म्हाका दिलां. आमचे चिंताप ताचे वय जावंक जाय. कित्याक कित्याक ताणें ताचे कितले ताणें कश्ट सोसले, कित्याक ताणें ताचे कुडी कितले गाय केल्यात.
त्याका एक एक गाय माता त्याका त्याच्या गुडीक गाई जात असताना त्याच्या मासां तावून हाडा भायर आयल्यात. कोणा खातीर ती मासां भायर आयल्यात? आमचे पसत. आमचे पसत तो कश्टल्लो जावन आसा. आमकां एक नवे जिवीत येवचे खातीर आमी ह्याच पातकांत पडना, ह्याच समस्यांत आमी वसना, हे बागार आमी समस्यांत भायर येवन आमी एक नवे जिवीत जियोंक जाय म्हण सांगून ते ताणें ताच्या कुडीकच गायकनकांनी केलो. आणि त्या कुडीच्या गायांत हांव ताणें आमकां हर एका रितीन ताणें आमकां हर एका बंदडांतले आमकां ताणें सुटका दिल्या. आमकां एक नवे जिवीत ताणें आमकां दिला. तर आमी ते सत्मानूंक जाय आणि ताच्या खुर्साचे ते पॉयंट कितें आसले, ते पॉयंट कितें जावन आसले आणि ते म्हज्या जिवितांत कितले म्हाका गरज जावन आसा. आणि त्या जिवितांत हांव ताणें म्हाका कितें दिलां ते आमी समजूंक जाय. तर आज हांवें हांगासर ह्या सकश्टांत हांवें संपडूंक ना, बगार त्या जेजून म्हाका संपूर्ण रितीन म्हाका बरी भलायकी दिला तर हांव ते पाती येता. आनी हांव ताचे उतरा प्रमाणे म्हजे जिवीत हांव जियेता. केदला हांव ह्यो निर्धार काण घेता आनी हांव त्या देवाच्या उतरा प्रमाणे जियोंक म्हजे मॅट काडटा. देवाचे सांगता आमी एक मॅट काडतना तो 10 मिनटां मुखार काडता, 10 मिनटां मुखार तो आमकां चलयता. तर आमी एक मॅट काडूंक आमी तयार आसावं गी. त्या देवाच्या राजांत हांव एक मॅट काडूंक हांव तयार आसा गी. जर तर हांव तयार आसा एक मॅट काडूंक, म्हाका तो 10 मिनटां मुखार चलयता. तर आमकांच आमी सवाल घालूंक जाय. तर आज तावन हांव देवाच्या राजाक हांव मॅट काडूंक हांव तयार आसा. हांव आसा गी मॅट काडूंक. तर जेजू सांगता तुमी तयार आसा जाल्यार हांवूय तयार आसा. तर आमी तयार ना जाल्यार तो आमच्या जिवितांत कार्य करूंक साध्य आसा ना न्ही? तर आमी त्याच जेजू क्रिस्तचो मोग ताणें ताच्या खुर्सा मारिपा ताणें आमकां दिला. हर एका रितीन ताणें आमकां ताच्या मोगान आमकां भरला. तर हर एका रितीन ताणें आमकां ताच्या मोगान भरला जाल्यार आमी तो मोग अणभोग करजे गी नाका. अणभोग करजे त्या मोगांत आमी जियेजी न्ही? तर आमी मॅट काडूंक जाय. आमी मुखार येवंक जाय त्या जेजूक. आज कितें तुमकां हांगासर शिकोवण मेळटा ते हांगासर तुमच्या कळजांत जागोवन दवरनासतना बागार भायर वचून तुमी हेरांक सांगूंक जाय. कशें ते मोरयेक देवाचें उतर मेळ्ळें, त्या मोरयेन वचून तिच्या संबंदीन एलिझाबेथीक तिचे आसलो संतोश, त्या देवाचो सुत्राचो संतोश मोरयेन एलिझाबेथी सांगात असो वांटून घेतलो गी. त्याच प्रमाणे आमी त्या मोरयेतोनी आमी शिकोवंक आसा. मोरयेनी आमकां दाखोवन दिला देवाचे उतरांत आसलो संतोश, देवाचे उतरांत आसलो आनंद तिणें आमकां दाखोवन दिला. तर ती मोरी माई तर तिका देवाचे उतर मेळ्ळें, तिणें ते स्विकार केले, ती त्या देवाच्या उतरा प्रमाणे सरली आणि तिणें वचून तिचे ते त्या देवाच्या उतरां मारिपात भोगल्लो आनंद संबंदीन एलिझाबेथी थंय तिणें वांटलो. तर हांवें आनी तुवें आज आमी आमकां सवाल घालया. तर आमकां आज ही देवाची सताची उतराची शिकोवण मेळ्ळ्या. तर हांवें ती म्हज्या काळजा भितर दवरनासतना बगार हांवें वचून कोण पिडेस आसा, कोणाक समास आसा, तांकां हांवें दिवंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जीजस. थँक्यू जीजस. समजले? ओके. आणि काही सवाल असतात? सगळे आज तयार असतात जेजूच्या मोगा खातीर. आ सगळे सतमंतात हर एका तुमचे ते खंयचीय पिडा असंक हर एका ताणें आमकां सुटका दिल्या म्हूण सुटका दितालो जेजू न्हय, सुटका दिल्लो जेजू जावन आसा. हर एका ताणें आमकां सुटका दिल्या. हर एका ताणें आमकां ताणें सोडयला. आमच्या हाता पांयांक ताणें बॉल दिला.
देवाचे अवतार सांगता, देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मा आमकां दिवंक ना. ताणे आमकां बळवन मोगान आनी स्वनियंत्रीत करता तसो आत्मा दिला. तर आमी आमच्या जिवितांत खंयचे समस्या येत आसतना आमी भियोंची गरज आसा ना न्ही. आमकां भियोंक करतलो आत्मो दिवंक ना, आमकां स्वतंत्र आत्मो दिला. तर आमी खंयच्या रितीन भियोंची गरज ना, कित्याक आमच्या दोळ्या मुखार आमकां समस्या दिसूंक पुरो. पगार भावार्थ म्हण सांगल्यार दोळ्यांक दिसनाटले पातयोमचे समस्या आमकां आमच्या दोळ्यांक दिसूंक पुरो. तर आमी समस्याचे वयर आमचें ध्यान मान दवरनासतना बगार देवाचें उतर कितें सांगता, तर देवान म्हाका एक बळवंत आत्मो दिला, स्वसंत आत्मो दिला, तर हांव म्हज्या समस्याक हांव पळयना, समस्याक हांव भियेना. बगार देवाचे उतरा प्रमाणें म्हजें जिवीत हांव जियेतां आनी हांव मुखार सरतां. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जीजस. हालेलुया, हालेलुया. तर आमी आतां आमी कशें मागणें करूंक जाय, कशें आमी मागणें करता, कशें आमचें मागणें करता. आं ओडले सिस्टरीन सांगलें आमी कशें मागता, हांव कशें मागता वेग न्ही शिकयला न्ही. तर आमी या मार्कासो 11:20-22 जेजून जाप दिवन म्हळे देवाचेर भावार्थ दवरा. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. जेजून जाप दिवन म्हळे दक्तराचे वयर भावार्थ दवरा, देवाचेर भावार्थ दवरा. ते बरे आला न्ही दक्तराचे वयर म्हण सांगून, देवाचेर बरे लागी. हां आम्ही केन दवरतात आमचा भावार्थ, हां देवाचेर दवरला. खंयचे एक पिडा येत आसताना आमी काले करता, खंयचे समस्या आयल्या त्या जाल्यार रिपोर्ट कितें दिता दोतोर, ताचे वयर पतयता. दोतोरान कितें सांगलां ते पतयता. दोतोरान तितले गुळयो काणकोण सांगल्यात आमी काण घेतात. दोतोरान ऑपरेशन करूं सांगलां आमी ऑपरेशन करता. वेग न्ही. आतां हांव म्हजी सीक ल्हान टस्टा म्हणे हांव सांगता तुमकां. हांव आदले पटी हांगा येवन परत्यान भायल्या गांवांक वयता आसतना थंय गेल्ल्या मागीर भायल्या गांवांत वयता आसतना आमकां थंय मेडिकल चॅकअप आसलें. आनी थंयसर मेडिकल चॅकअप करता आसतना फूल बॉडी चॅकअप आसली. आनी थंयसर ते फूल चॅकअप करून जाले ताच्या मागीर दुसऱ्या दिसा दोतोर असो रिपोर्ट आयलो. आनी थंयसर दोतोर असो रिपोर्ट आसतना रिपोर्टांत अशें आसलें की म्हजें लिवर डॅमेज, म्हजें लिवर डॅमेज आनी म्हज्या किडनीक एफेक्ट जावचेर आसा आनी म्हजें युरीन फिल्टर जायना. आतां हांवें काले करीजे, काले करीजे आं रडोन बसयचे न्ही. भायल्या गांवांत आमकां ते सांगान दिवंक आमचे आवय बापूय नात, भाव भयणी नात. काले करीजे आं मागे जे न्ही, जे सगळे जे जो कित्याक तुवें म्हाका अशी पिडा दिलाय मागायचे न्ही. आं आमी रडायचे न्ही. आमी भायल्या गांवांत कशें आसतात, आमकां कोणी ते सांगात ना. वय देव आतां देवा देव वय वय आतां देव आसा, आमी देव आसा. आतां आमी काळे त्या त्या कडेन आमी कितें सांगतात, आं हांव इतले देवाचे इतलो मोग करता, सदां दिसा मागणें करता, हांव मीस मिसाक वेता, आराधन करता, सगळें करता, जाल्यारय देवान म्हाका पिडा दिल्या.
हां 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 हे तर मी काय त्याला समजलं आता काय त्याला देवाचे सत उतरतम का केलं त्या त्याला तुम्ही समजायला. आता एका व्यक्तीक देवाचे सत जेजून कुरसार कितें केल्लें म्हणून ताका कळीत ना. तो व्यक्ती कितें करता, कोणाचेर ब्लेम घालता, देवाचेर. पिडा कोणें दिल्ली, देवान दिली म्हूण सांगता. हांव सगळें करता, मिसाक वेता, आराधन करता, सक्रमेंदाकार बसता, सगळं हांव करता, कोणताचे तेस करता, इतले कर न्ही, पळय देवान म्हाका पिडा दिली. सांगा ना गे आम्ही सांगता न्ही. हां आम्ही सांगता वय आम्ही सांगता. तशें आता हांवें थंयसर कितें करी जाय आसलें, रडा जाय आसलें. म्हाका कोणें थंयसर सांगात ना, म्हजो भाव ना, म्हजे बहीण ना, म्हाका कोणी ना. त्या गल्फांत कोणी थंयसर नात म्हाका. आनी दोतोरान रिपोर्ट दिवचे पयलीं आमच्या कंपनीचें सिस्टम आसा. खंयच्या हॉस्पिटलाक आमी वेतात की त्या हॉस्पिटलान आमच्या कंपनीक फोन करून सांगतात. जाल्यार तुमच्या कंपनी असो असो जण आयला, ताचें मेडिकल चॅकअप जाला आनी ताचे अशे अशे प्रॉब्लेम. आनी आमचे थंयसर नर्स आनी आसतात, तांणी आमकां फोन करतात. ते खंयच्या टायमार फोन करता म्हणा, तांकां केदो जाल्यार रिपोर्ट आयले त्या घडये तांणी आमकां फोन करून सांगतात तुका अशी अशी पिडा आसा म्हण सांग. म्हाका तांणी सांगलें राती 10 वरांक सांगलें तुका अशें असलो रिपोर्ट आयला, तुजें लिवर डॅमेज, तुजें किडनी इफेक्ट जावचें आसा, तुजे युरिनांत ती प्रॉब्लेम आसा. म्हाका राती न्हीद येवंक चान्स आसा ना न्ही, राती न्हीद येवंक चान्स ना. रेड ऑन रेड ऑन रेड ऑन म्हजे उश्चे सगळे भिसता वेगळे न्ही. पूण मग अशा भावान भयणीन हांव तांकां सांगता कित्याक म्हणल्यार त्या घडये सताचे उतर म्हजे ते आसले. जेजून कितें कुरसार कार्य केलें तें हांव सतमंडलो जावन आसा. आनी त्या घडये हांवें थंयसर हांव संतोशान भरलो जावन आसा. कित्याक हांवें देवाक थंयसर आर्गां दिल्लीं जावन आसा त्या घडये. आनी देवाक हांवें एकच सांगलें, जेजू हांव तुका आर्गां दिता, फोरात एक पटी तुवें म्हाका अवकाश दिलाय म्हजो भावार्थ आनीक घट करच्या खातीर. आनी हांवें थंयसर देवाक हांवें आर्गां दिलीं. हांवें तें म्हजें लिवर डॅमेज सांगलां, किडनीक प्रॉब्लेम आसा सांगलां, ताचे वयर म्हज्या दोतोरान त्या रिपोर्ट खंयचे दिल्ले त्या रिपोर्टाचे वयर म्हजें ध्यान मन हांवें दवरूं ना. फकत हांवें त्या म्हाका बरी भलायकी दिल्ल्या देवाक हांवें स्तुती करूंक स्टार्ट केलें. तें उतर म्हज्या तोंडांत आनी हांव उलोवंक सुरू केलें. आनी दुसऱ्या दिसा हांव हॉस्पिटलाक गेलो. आनी थंय तर वेता आसतना ताणें म्हाका मस्त सवालां केलीं. तुका ह्या तरणाट्या प्रायर अशे किश्याक तुजो रिपोर्ट आयला म्हूण सांगून. आनी ताणें म्हाका असो सवाल केली, तामाल पियोवन पिय येता गे म्हण. हांव खंयचे आमाल पियोवन एक आनी घेना. आनी डॉक्टर सांगलो, तर तूं एक काम कर, आमी तुका वखद दिता, हांव तो वखद तूं स्विकार कर. हांवें सांगलें ओके. भितर म्हज्या मतीन म्हज्या उतर आसा, जेजूच्या गयांनी म्हाका गुण केला, म्हजे ते खंयची पिडा ना. आनी दोतोरान ओको दिले. त्या सिट्युएशनांत दोतोरान ओको दिले म्हाका 15 दिसांक ताणें ओको दिले, सकाळी दनपरां राती म्हूण सांगून. आनी हांवें चिंतलें एक पावटी ओको हांव स्विकार करता. आनी हांवें 15 दिसांक ताणें ओको दिल्ले. एक दीस वखद स्विकार केले, 2 दीस वखद स्विकार केले, 3 दीस हांवें वखद हांवें स्विकार केले. आनी 4th दिसा म्हज्या मतींत म्हाका भितर ताण सांगता, जर तर जेजूच्या गयांनी तुका गूण केला तर तूं कित्याक वखद स्विकार करताय. जर तर जेजून तुका तुजें लिवर समा केला, बरें नवें लिवर तुका दिला, नवी किडनी तुका दिल्यात, तुजे युरिनांत खंयचे ते फिल्टर जायना, ओल्डर पुरो फिल्टर ताणें केला, तर तूं वखद कित्याक स्विकार करताय. आनी हांवें
थंयसर हांवें निर्धारकान गेलो. जर तर जेजून सांगला ताच्या गायाने म्हाका गूण केला, तो जेजू म्हज्या खातीर कश्टल्लो, ताच्या कुडीक ताणें म्हज्या खातीर केल्लें, ताणें रेगत वारयलें म्हज्या खातीर, म्हजे लिवर बरें करचे खातीर, म्हज्या हरियेकांत म्हजे फिल्टर नवें करचे खातीर, म्हजी किडनी कडेन समा करचे खातीर जेजून ताच्या कुडीक गाय केल्ले. आनी त्या कुडीन ताणें म्हाका नवी भलायकी दिला, नवो जीव दिला, तर हांव हे वखद स्विकार करना. आनी थंयसर हांवें वखद सायडीक दवरलें आनी जेजूक हांव आर्गां दिवंक सांगलो आनी ताच्या उतरांत म्हजो वेळ हांवें करसिलो. आनी परत 2 म्हयन्यांनी कंपनीन म्हाका आपयलें, परत वस तुजे चॅकअप कर. आनी दोतोरान थंय असे सांगले, तुवें खंयचेय फ्राय आयटम जावन दी, चिकन जावन दी, मटन जावन दी, खंयचेय तुवें स्विकार करूं नजो, तेलाचे आयटम तुवें स्विकारत करूं नजो म्हूण सांगले. हांवें 1 दीस 2 दीस 3 दीस तशेंच केले. खंयचेय हांव फ्राय आयटम तेलाचे आयटम स्विकार हांव करनाटलो. काले वेजिटेबल खंयचे कसले मात्र हांव स्विकार करतलो. थंयसरी म्हाका परत्यान सांगता, जर तर जेजूच्या गायान तुका गूण केला तर कित्याक तूं चिकन स्विकार करनाय, कित्याक तूं तेलाचे आयटम स्विकार करनाय. आनी हांवें थंयसरी म्हजें मन बदलिलें आनी हांवें हरियेक मटन चिकन खंयचें जावन दी हरियेक हांवें स्विकार केलें. फकत स्विकार केलें खंयच्या रितीन, जेजू हांव सेवंक वता तें मांस न्ही, तें चिकन न्ही, बगार तुजें मांस आनी रगत हांव स्विकार करता म्हूण हरियेक दोतोरान खंयचें सांगलें की खंयचें खावंक नजून हरियेक हांवें स्विकार केलें. आनी तोंडांत उतर आसा, जेजो हांव तुजें मांस खाता, हांव तुजें रगत पियेतां. आनी एक हांव कता, जेजू तुज्या गायांनी तुवें म्हाका गूण केलाय, हांव तुका आर्गां दिता. तेंच म्हजें आसलें. आनी म्हज्या कुडींत कितें म्हाका भोगता गे, ताचे वयर म्हजें ध्यान मन हांवें दवरूंक ना, बगार देवाच्या उतराचेर मात्र म्हजें ध्यान मन हांवें दवरलें. आनी परत 2 म्हयन्यांनी परतान म्हाका हॉस्पिटलाक व्हेले आनी चॅकअप केले. 2 दिसांनी परत रिपोर्ट आयलो. रिपोर्ट कितें जावंक पुरो, सकाळ हांवें स्विकार केला, दोतोरान दिल्ले वखदी हांवें स्विकार, दोतोरान दिल्ले वखद हांवें स्विकार करूं ना, दोतोरान कितें खंयचें खावंक नजो म्हणलें तें हांवें केलां, तर म्हजो रिपोर्ट कसो आसूंक पुरो, कसो आसूंक पुरो म्हजो रिपोर्ट. तर दोतोरान वखद दिलां तें वखद हांवें स्विकार करूं ना, दोतोरांनी चिकन मटन खंयचें तेलाचे आयटम खावंक नजो म्हणलें तेंय हांवें स्विकार केलां, तर म्हजो रिपोर्ट कसो आसूंक जाय. तर रिपोर्ट टोटली नॉर्मल, लिवरी म्हजें नॉर्मल, किडनी कांय इफेक्ट ना, म्हजे युरिनाचे फिल्टरी समा फिल्टर जावन आसा. हरी एक रिपोर्ट जेजूच्या नांवान पुरा नॉर्मल. तर म्हज्या जिवितांत तो जेजू इतलो काम करता जाल्यार तुमच्या जिवितांत तो जेजू काम करना गे, करना करता. तर हांवें कितें करूंक जाय, म्हजें ध्यान मन हांवें खंय दवरूंक जाय, देवाच्या उतराचेर. हांगासर काळें सांगलां, जेजून कितें सांगलां, देवाचेर बाबार्थ दवरा. जर तर हांवें थंयसर देवाचेर बाबार्थ दवरनासतना दोतोरान कितें सांगलां ताच्या रिपोर्टाचे वयर म्हजो बाबार्थ हांव दोतोराच्या रिपोर्टाचेर दवरता, आनी दोतोरान हे संवसार कितें दाखयता त्या प्रमाणे म्हजे कुडींत ते एफेक्ट जाता आसले. आतां केदला देवाच्या उतराचे वयर म्हजो बाबार्थ दवरलो, थंयसर देवाचे उतर म्हजे ते काम केले देवाच्या उतरान. आनी हर एक रिपोर्ट थंयसर नॉर्मल. तर हांव म्हजो बाबार्थ खंयसर दवरता, समजलें. तर आतां म्हज्या थंय समस्या येत आसतना हांवें कितें करूंक जाय, समस्या दिल्ल्या देवाक हांवें फाटी उलोवंक जाय गी ना,
समस्या कोण हातावून येता? देव हातावून येता. हा, आमच्या चिंतनावर. कसे आम्ही चिंतात, कोणचे आम्ही पत येतात, त्याच्यावर बी समस्या येतात. होय की नाही? तर मुखार काळ सांगता मस. खरेंच हांव तुमकां सांगता, कोणी ह्या दोंगराक ऊट आणि दर्यांत वसून पोड म्हणून सांगून आपल्या अंतस्करणांत दुबाव नासतना आपणे कितें सांगलां तें घडतलें म्हणून सत्मनीत जाल्यार ते ताणें सांगलेलें बरीच जातलें. खरेंच हांव तुमकां सांगता, खरेंच हांव तुमकां सांगता, हांगासर जेजू कितें सांगता? जे सांगता खरेंच म्हणल्यार हांव सतच हांव तुमकां सांगता, कोणी ह्या दोंगराक हांगासर दोंगोर म्हण दिला. दोंगोर म्हण सांगल्यार आमचे हर एक समस्या, आमची पिडाची समस्या जावन दी, आमच्या कुटुंबाची समस्या जावन दी, आमची पिडा जावन दी, हे पुरा एक दोंगोर जावन आसा. होय की नाही? हे का आतां आमी कितें करचें? खरेंच सांगून तुमकां सांगता, कोणी ह्या दोंगराक ऊट आणि दर्यांत वसून पोड म्हूण सांगून हांवें आतां म्हज्या कुडींत असल्या समस्याक, म्हज्या कुडींत असल्या पिडेक हांवें सांगूंक आसा. जेजूचें नांवान कितें सांगूं आसा? ऊट आनी दर्यान वसून पोड म्हूण. आतां हांगासर दर्या आसा न्ही, तुमी दर्याक वसून एक हांगातून एक पात व्हडलो पात्रो काण घ्या, ना ल्हान पात्रो काण घ्या, वसून दर्याक गेला. तो दर्याक गेल्लो वसून मगर वसून तुमकां काडून पाटी हाडूंक जाता न्ही. एक दर्याक एक पात्र घालो तुम्ही, वसून एक पात्र उडयलो दर्याक, वसून मागीर तो पात्र पाटी हाडूंक जाता न्ही, तुमकां मेळता न्ही पाटी ना गे दर्यांत बुडता तो मगर मेळना, मग नासता. हांगासर कितें सांगता? कोणी ह्या दोंगरा उट आनी दर्यांत वसून पोट म्हूण सांगून आपल्या अंतस्करणान दुबाव नासताना हांवें म्हज्या कुडींत म्हाका खंयचे समस्या आसा त्या समस्याक त्या पिडेक हांवें जेजूचें नांव सांगता ऊट आनी दर्यांत वसून पोड म्हूण सांगून अंतस्कान दुबाव नासना आपणें कितें सांगलां तें घडतलें म्हूण सत्मिनी जाल्यार हांवें म्हज्या तोंडांत कितें उसरलां, कितें जेजूच्या नांवान सांगलां हांव तें घडतलें म्हूण हांव सत्मिनी जाल्यार हांवें सांगलें बरीच जातालें. तर हांव सत्मानता, हांव म्हज्या काळजांत हांव दुबाव दवरिना, मगर हांव सत्मानता हांवें जेजूच्या नांवान म्हज्या भितर असल्या कुडीक हांवें फरमयला आनी त्या दर्यांत वसून उडयला, तर म्हजी ती पिडा म्हज्या कुडी भितर सोंग साध्य आसा ना न्ही? ना. आं, ताणें सांगलें बरीच जातलें. कितें हांव तोंडांत ताणें उसरता गे तें म्हज्या जिवितान. जर तर हांव ह्या संसार ह्यो संसार कितें सांगता दत्तर कसो रिपोर्ट दिता तें हांव उसरता तर तसोच रिपोर्ट ताचें तर रिजल्ट म्हज्या जिवितांत जाता. जर तर हांव सांगता म्हजे खंयचे पिडेक हांव जेजूच्या नांवान परमेता आनी दर्यांत वसून पोड म्हूण सांगता आनी काळजांत हांव सत्मानता, हांव कितें दुबाव दवरिना आनी हांवें कितें सांगलें तें घडता म्हणून हांव सत्मानता आनी तें म्हज्या जिवितांत जाता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, थँक्यू जीजस. ओके, आनी मुखार बसया. देखून हांव तुमकां सांगता कितें सक्कड मागण्यांत तुमी मागतात, कितें सक्कड मागण्यांत तुमी मागतात तें तुमकां मेळ्ळांच म्हूण सत्मना आनी तें तुमकां मेळटलेंच. देखून हांव तुमकां सांगता कितें सक्कड तुमी मागण्यांत मागता तें मेळ्ळांच म्हूण सत्मना आनी तें तुमकां मेळटलेंच. आमी सत्मानता गी मागणें करचें तर आमी हुशार होय की न्ही? मागणें करचें तर आमी हुशार कितलेंय मागणें करता. जर तर हांवें केल्लें मागणें देवाच्या उतरा प्रमाणें आसा गी ह्या देवाच्या उतराच्या भायर आसा. हांव तें मागणें करूंच्या पयलीं हांव सत मानता गी जेजून म्हाका गूण केला म्हणल्यार हांव सत मानता गी. त्या जेजून म्हाका बरी भलायकी दिल्या, म्हाका एक नवें जिवीत दिलां जेजून हांव तें सत मानता गी. मागणें आमी करतात सदां दीस, मागणें करतात, मागणें करचें तर आमी बारी हुशार हर एकली. हांवूय मस्त पयलें मस्त हुशार आसलो मागणें करच्यान,
बट मागणे आमचे काही असले देवाच्या उत्तरा प्रमाणा ठरले. जेजू म्हाका गुण कर, जेजू म्हाका बरो कर, जेजू म्हजे कुटांब पळय, जेजू म्हजे कुटांब सांबाळणवर, ते मागणं असले. हंगासर देवाचे उत्तर कसं सांगता, आम देवाच्या उत्तरा प्रमाणे कसे मागणे जायचे. आम्ही पहिले सत म्हणूक जाय की ते त्या जेजून कुर्सार कार्य केला ते म्हजे खातीर गेला आणि त्या जेजून त्या कुर्सांत हांव ताणें म्हाका बरी भलायकी दिल्या, ताणें म्हाका एक बरें जिवीत दिलां, त्या खातीर हांव तुका अर्घां दिता. हांगा कितें सांगलां, कितें सकड मागण्यान तुमी मागता ते तुका मेळ्ळस म्हूण सतमाना आनी ते तुमकां मेळटलेस. पयलो हांवें सतमानूंक जाय जेजून म्हाका बरें जिवीत दिलां, म्हाका बरी भलायकी दिल्या. हांवें हांगासर निदान पडूंक ना, हांवें म्हज्या बेड्डार निदान पडूंक ना, हांवें ह्या समस्यांत हांवें वसोंक ना. जे तर जेजून म्हाका सांगलां तर हांवें जेजून म्हाका बरी भलायकी दिल्यार हांव हांगासर रावना, हांव उरता आनी हांव चलता. कदला हांव सत म्हणता जेजून म्हाका बरी जिवीत दिला. ते सांगता कितें सकट मागण्यान तुमी मागतात ते तुमकां मेळ्ळस म्हूण सतमाना आनी ते 100% जावन आसा, ते तुमकां खंडीत तुमच्या जिवितांत कार्य जाता. जर हांवें सत म्हणचे मस्तू गरजेचें जावन आसा. जर तर देवाच्या उतरा प्रमाणे म्हजें मागणें करता आनी हांव ते सत मानता आनी हांव ते तोंड काडून उसरता आनी ते म्हज्या जिवितांत ताचें प्रतिफळ हांव पळोवंक शकता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. तर आज तुमी सत मानतात मू, जेजून आमकां गूण केला, जेजून आमकां बरी भलायकी दिला, जेजून आमकां एक नवें जिवीत दिला. जेजो नवें जिवीत दितालो न्हय बगार ताणें नवें जिवीत आमकां दिलां, आमकां बरी भलायकी दिल्या, आमकां एक त्या सर्गींच्या राजांत ताच्या मोगांत जियोंक, त्या सर्गींच्या राज म्हणल्यार कितें समजूंक आनी ताचे प्रमाणे आमचें जिवीत जियोंक ताणें आमकां एक बरी भलायकी दिल्या. ताणें आमकां ताच्या मोगान भरला आनी हर एक दीस तो आमच्या सांगाता सरून आमकां हर एक दीस उलो करता. ही या म्हज्या सांगाता, म्हजो मोग करा, म्हजो मोग तुमी हेरान ते म्हणून घेया. जसो हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करूया. आमी मोग करता गे, दुसऱ्याने कितें सांगलां तक्षणां तांचे वयर आमच्या मतींत कशेला मनाभाव आसता, आमचे आमचो मनाभाव दुसरत आसता. त्या देखून आज जेजू आमकां परत परत आमकां जगयता, तर जेजून सांगला सांगला ताच्या मोगांत आमी जिवंक जाय. जेजून सांगला हांवें तुमकां गूण केला, हांवें तुमकां बरी भलायकी दिल्या, तर हांवें ते सतमानूंक जाय, हांवें ताचे वयर म्हजें कार्य हांवें करूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड, थँक यू जीजस, थँक यू जीजस. कोणाक कांय सांगूंक आसा गे, प्रेज द लॉर्ड, थँक यू जीजस. सकडांक समजले मू, तर आज सकड तुमी निर्धार खाण घेतात मू, बरो निर्धार खाण घेतात मू. दक्तराच्या रिपोर्टाच्या वयर निर्धार खाण घेवंक आमी सांगनात, देवाच्या उतराचे वयर, त्या जेजून कुर्सार केल्ल्या कार्याचे वयर तयार आसात सकट तयार आसा. तर आमकां देवाचे उतर जावन आसा आमच्या हर एक समस्येक परिहार. आमी त्याच समस्यांत पडूंक ना, आमी समस्यांतल्या आमी भायर येवंक आसा. ताका तेजेर सांगता, जो कोण म्हाका सत म्हणटा तो हांव करतली ती कामां करतलो म्हूण. तितलेंच न्हय ताच्या की वरती कामां करतलो म्हूण. तर आमी कितें करूंक जाय, आमी सत म्हणूंक जाय. काले सत म्हणूंक जाय, जेजून आमकां कितें सकड दिलां ताच्या कुर्साच्या पयना मारिपात. ताणें कश्ट सोसल्यात, आमी कश्ट सोसूंक ना. ताणें कश्ट सोसून जाल्यात, ताणें ताच्या कुडी गायकर जाल्यात, ताणें ताच्या कुडींतल्यान रेगत वारोवण जाला, तो कुर्सा पोंदाक 3 फावटी पडोवन जाला, आमकां तो पडोवंक दिना.
तर आम्ही सत्मानक जाय तर जेजून आमचे पसत इतले सकड केला झाल्यार हा सत्मंत आज त्यास जेजूच्या उतराप्रमाणे आम्ही सलता म्हण सांग. बघा या संसार आमकां कितें दाखयता, संसार आमकां कितें सांगता, दोतोर कितें सांगता ताचेर हुंदोवन आमी जियेवना. बगार जेजूच्या उतराचेर, जेजून केल्ल्या कुर्साच्या खऱ्याचेर हुंदोवन आमी जियेता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जीजस, थँक्यू जीजस. कोणी येता की मगणे करू मुखार कोणी येतात की? प्रेज द लॉर्ड, थँक्यू जीसस. ओके, मी इकडे उभी राहूया. सकड आमचे डोळे आम्ही बंद करूया. आम्ही आमच्या आत्म्याच्या डोळ्यात उक्ते करूया. आज आमकां जेजू सांगता, आम्ही आमचे डोळे सकड आणि डोळे कोणी डोळे उक्ते करनाकात, डोळे बंद करा आणि पळयता कुर्साल्या जेजूक तो कितलो गयेला, कितले रगत ताणें वरयला. तर ते रगताने वरयला, मुझे खातीर वरयला. एक पटी चिंता तुम्ही, मुझ्या कुडींत खंयचीही दूख असोंक पुरो, खंयचीय समस्या असोंक पुरो, मुझ्या कुटुंबांत समस्या असोंक पुरो, मुझ्या कुडींत म्हाका बोलना जावंक पुरो, त्या जेजूक पळया. ताचे रुपणे तुमच्या मुखार हाडा या घडये. जेजू सांगता, हांवें तुमकां गूण केला. पळया त्या कुर्साक, एक बरो निर्धार काण घेया. परत परत जेजू तुमकां सांगता, हांवें तुमकां बरी भलायकी दिल्या, हांवें तुमकां गूण केला. मोगला जेजू, हांव तुका आर्गां दिता, हांव तुका आराधन करता, हांव तुजी स्तुती करता ह्या बोवर्त्या वेळा खातीर. जेजू, तुवें खुर्साचे कश्ट वळवले ससून हांगासर आसल्या तसेंच आणि युट्यूबांनी पळयतल्या हरी एकल्यांक, तांच्या कुडीस असली हरी एक पिडाशिडा तुवें तुजे कुडीर काण गेलाय आणि त्या कुडी तुवें समर्पिलाय आणि त्या कुडींतान तुवें तांकां सुटका दिल्याय. जेजू, हांव ह्या भावार्थान पत येता आणि विश्वास करता. हांगासर असल्या हरी एका भावा भयणीक तुवें, तांची हरी एक समस्ये तुवें काण उडयल्या ती, आणि ह्या घडये ताण तुवें तांकां एक बरो आनंद तुवें तांच्या काळजांत घालाय. त्या खातीर जेजू हांव तुका आर्गां दिता. जेजू, आज हांगाची हांगा असले हरी एक भाव भयणी बरो एक निर्धार ताणी काण घेवन आसा, आणि आज हांगा ताणी बरी निर्धार काण घेवन आणि मुकले मेट जेजू ताणें तुज्या राजा खातीर तुजो मोग हेरांत वणचे खातीर तुज्या उतरा प्रमाणे सलचे खातीर हे निर्धार काण गेला. आणि जेजू, तुवें निर्धार काण घेवंक तुवें तुज्या कृपेन तांकां भरल्या खातीर हांव तुका आर्गां दिता. जेजू, हांव तुका आर्गां दिता. जेजू, संपूर्ण रिती तावन तुवें तुज्या उतरांत तुवें आमकां हाडन तांची मनां तुवें नवी केल्या ती, त्या खातीर हांव तुका आर्गां दिता. मोगला जेजू, तूं आमचो इतलो मोग करताय आनी आमचो सर्वांचो इतलो मोग करताय, तुज्या मोगांत तूं
सदांस तुझ्या व्यंग्यान तुवे आमकां धरलाय. ते सदांगासरल्या हर एका भावा भयणीक तुवें तुझ्या व्यंग्यान धरलाय जेजू. आणि आज जेजू तूं तांकां पुटलून धरून तूं तांकां सांगता आसा जेजू, हांवें तुमकां गूण केला, हांवें तुमकां बरी भलायकी दिला, हांवें तुमकां नवें जिवीत दिलां. वय जेजू आज हर एकल्याने तुवें दिल्लें नवें जिवीत ताणें अणभव केला, आनी त्या नव्या जिवितांत जियोन आसत त्या खातीर हांव तुका अर्घां दितां. तशेंच जेजू आनी मुखेल त्या सेवंक वेच्या जेवणाचेर ते बगार ते जेवणे बगार तुजे मांस आनी रगत ताणें सेवंक वता आसतना तुजें रगत त्या जेवणाचेर शेणाय आनी सगळे ते जेवण तुजे मांस आनी रगत जावन परिवर्तन केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्घां दितां जेजू. आनी हांगासर असले हर एक भाव भयणी तुजेर ते मांस आनी रगत स्विकार करतासतना हर एका समस्या तावन तांकां सुटका. हर एका समस्या तुवें तांकां सुटका दिलाय त्या खातीर हांव तुका अर्घां दितां. सकड सांगता म्हणा जेजू, तुवें आमकां हर एक बंदड्यांतले सुटका दिल्ल्या खातीर आमी तुका अर्घां दितां. जेजू, तुवें आमकां एक नवें जिवीत दिल्ल्या खातीर आमी तुका अर्घां दितां. जेजू, आमी तुका अर्घां दितां हांगासर येवन तुजी सताची शिकोवण तुवें आमकां दिल्ल्या खातीर आमी तुका अर्घां दितां. आनी जेजू, आस्तावन आमी तुज्या शिकोवणेंत एक जाता आनी त्या शिकोवण्या प्रमाणे आमी मेटा काडटा तुज्या सर्गींच्या रजा खातीर. जेजू, आमी तुका अर्घां दितां आमचें जिवीत तुज्या मोगान भरल्या खातीर आनी हर एक बंदड येतावन आमकां संपूर्ण सुटका दिल्ल्या खातीर आमी तुका अर्घां दितां. बापाचे, पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी आमेन आमेन आमेन.